बापा सर्ग आनी संवसाराच्या धनिया, तूं एकलोच देव, एकलोच पवित्र, एकलोच सर्ग आनी संवसाराचो धनी तूं जावन आसे. अमर तूं अगम उजवाडांत तूं जियेते. अदृश्य देव तूं, तुजे राजवडकी पदवी आनी महिमा ससनाच्या ससनाक बापा. ते केदीकच सराना, केदीकच सोंपना. सगळ्या संवसाराचो राय तूं जावन आसे. धन्याचो धनी, रायांचो राय आनी सदेवांचो देव तूं जावन आसे. देखून तुका आमी अर्घ येता बापा. वर्त तुजो मोग जावन आसा. तुजो मोग आमच्या काळजान धाराड मापान वतले बापा. तुजे उतरां दिवन तुवें आमकां धैर्यादी केले, बुजयले, सुसुडीत केले. तुज्या आत्म्यान तुवें आमकां भरले. तुजी खुशी कितें, योजना कितें म्हूण तुवें आमकां कळीत केलें बापा. आनी तुज्या मोगान तुवें आमकां आरोन धरले बापा. त्या बसती आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. अद्भुत आनी विचित्र रितीन तुवें आमकां रचले बापा. हर एक दीस सकाळी तुजो मोगाचो अनुभव आमकां दिवन आसे बापा. तुज्या जायतेवान उजव्या हातान तुवें आमकां उखून धरले. मात्र न्ही पवित्र मरिफा तुवें आमकां एकवटे तुवें केले बापा. त्या बसती आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ आमकां तुज्या पांयां तळा तुवें आमकां आपण हाडले. तुजें उतर आयकूंक, तुजी स्तुती करूंक, तुका अर्घ दिवंक, तुका आनी कितें जाणा जावन तुजो मोग आमी आपणून घेवन तसो मोग आमी एकामेकांत वांटून घेवंक तुवें आमकां हांगासर हाडले बापा. देखून हे उतर आयकूंक वता आसतना आमचे काळजां मनां तूं उक्ती कर बापा. पवित्र आत्मो आमच्या काळजान येवन बिडर करून दी. आनी हर एक ते उतर पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरलेले ते जावन दी बापा. व्यर्थ न्ही, बोगार मोलाची उतरां उलोवंक तूं म्हाका फावो कर. आनी आयकतल्यांनी तांचेच कुशेन, तांचेच जाणवेन न्ही, बगर आत्म्याच्या प्रेरणान बरोवन, आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन ते उतर आयकूंक, त्या उतराक खालती मन घालूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आपली जिणी बांदून हाडून संवसाराचो उजवाड आनी प्रत्येचे मीठ जावन जिवंक आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. कशी आसात भाव भयणीनो? सगळे वरभर, सगळे एक वर हे स्तुती गायना कर्ण आमचो कूड, आत्मो आनी प्राण मस्त शांत जाला, हळू जाला. वयमू वारी संतोष नेगी अशें स्तुती आर्दां करतना. तुमी ल्हान आसतना इस्काला गेल्ल्या वेळार तुमकां उडास आसा जाल्यार इस्काल सुरू जावचे पयले, पाठां सुरू जावचे पयले आमकां एसेंब्ली म्हणचे आसतले. आनी एसेंब्लीन ती आमकां अशेंच उबे रावून घेवन अशें 1, 2, 3, 4 म्हण घेवन पीटी करयतले. उडास आसा गी एक्सरसायज करयतले. कित्याक करयतले? इल्ले सुसुडी जावचे खातीर, इल्ले आळसाकाय पयस वेचे खातीर, आमचे एकाग्रत सोडोवचे खातीर. कित्याक सगळो दीस बसून आमी आयकूंक आसा आनी आयकले आमी ते उडासान दवरूंक आसा. देखून इल्ले सुसुडा येवचे खातीर अशें आमकां करयतले. वयमू मात्र न्ही, हांवें थोडे कंपनी विशयान हांवें आयकलां. थोडे ऑफिस आसात थंयसर एम्प्लॉई कार्य करतात गे म्हळ्यार तांचें काम सुरू करचे पयले तांकां खंयचे गी फिल्माचे सॉंग घालून घेवन बरें एक नाचयतात. एक 15-20 मिनटां बरें एक नाचूंक आसता सक्टांकी, डान्स करूंक आसता. आनी डान्स करून करून इल्ले हळू जाला उपरांत मागीर तांणी कामाक बसतात. म्हळ्यार ते एक इल्ले सुसुडा येवन दी, इल्ले उर्बा येवन दी, इल्ले आळसा एक कितें आसा जाल्यार इरा इप्रा आसा जाल्यार पयस वचून दी म्हणल्या खातीर तांकां तशें करयतले. तुमकां अशेंच बगोन आगी आतां सगळे एक वर पीटी केल्या बरी बगोन आगी. मात्र न्ही, पीटी केल्या बरी न्ही, आनी देवाक आमी अर्घाय दिले, स्तुती केले, देवाचो मोग, महिमा, शांती बी आमी जोडले. वयमू आनी कालचेच आमी आयकलां केवळ आत्म्याचे भलायकी मात्र न्ही, कुडीची भलायकी बी गरजेची जावन आसा. केवळ आत्म बचाव करचे मात्र न्ही, कुडीची बी भलायकी आमी सांबाळूंक आसा म्हण घेवन आमी आयकले. आनी अशें प्रकार करतना, हात उबारतना, ताळयो पेटतना, मागीर नगिरी नगिरी म्हणटना हांसतना, सगळो हप्तोभर राग द्वेश करून हांसिनातलो मनीस हांगा येवन हांसता गी हांसिना. मागीर तुमकां हांसूंक कश्ट आसा गी. आज दूद न्ही, आज कोडूक आसाय आसा आमकां सक्टांकी. कितें आसा? कोडूक आसाय. म्हळ्यार कितें आमी आयकूंक खुशी वरिना तें आज पवित्र उलोवंक खुशी व्हरता. देखूनच आमकां दूद पियेतना बरी खुशी. वयमू कसाय पियेतना नाका म्हूण बगता, पूण तेस भल्याक बरी वय गी न्ही. ते आज पवित्र उलोवंक आमकां आयकूंक खुशी व्हरता. तुमी केन्ना म्हणी एक हंकारी मनशान बोगसूनचे पळय लागी, गरवी, हंकारी, आपूण थोडलो जण म्हूण सांगतलो, ग्रेस्त मनीस, व्हडलो शिकपी मनीस, व्हडलो मनीस म्हूण सांगता पळय, म्हणतना असो कुटुंबाचो हांव जाणा म्हूण सांगता पळय, तसल्या मनशान केन्ना बोगसूनचे या बोगसांनी दिवचे पळय लागी.
कोणा म्हणे ताजे वचून बॉक्साने मागल्या रे ताणें सांगचें आसा हो आतां कळ्ळें गी आतां कळ्ळें मग कोणाची चूक म्हणून एक एक बॉक्साने दिल्यार एक कुशेन एक बॉक्साने दितात गी आतां म्हणे कळ्ळें मू हांव तूं सामा म्हणून हय मू निजाय कितें कांय व्हडलें बुदवंत काही नाही पवित्र पुस्तकान सांगलां आपुणूच बुदवंत म्हणून लेखताचेर भरोसो दवरनाकात बदलाक कोण मूर्ख आहा पळय तांचेर भरोसो दवरा म्हण घेवन आपुणूच कोण बुदवंत म्हणून लेखतात पळय तांचे भरोसो दवरचे प्रास कोण मूर्ख आहा पळय तांचेर भरोसो वा विश्वास दवरचे बरें म्हण घेवन आनी कित्याक आपणाची बडाय परत दाखोवचें गे म्हणल्यार निजा कितें कांयच न्ही कोणूच न्ही तांकांय कळीत आसा कांय तांकां व्हडलें शिकप ना व्हडलें कांय जाणवाय ना इल्लें आसूंक पुरो दुडू आसूंक पुरो इल्ली पदवी आसूंक पुरो तांचे तें उणेपण धामचे खातीर व्हडलें आपूण एक व्हडलें जण म्हण दाखोवचें वय मू तितलेंच तांचें एक ओडपण जावन आसा आनी ते मनीस केन्नाय बोगसूंक तेणी तयार आसनात पूण तुमी ल्हानाक तुमी पळया दुबळ्यांक पळया कांय शिकप नासलेले सादे बोळे म्हणटात पळय कांय कळीत नासलेले म्हाका कांयच कळीत ना म्हणले लोक तांकां बोगसूंक कश्ट आसा गी कितले बरें काम बक्षितात वय मू आनी तांची सूख नासल्यार वचून बॉक्सांनी मागचे बी आसात वय मू कोणा म्हणे तांचे लागीं येवन घेवन म्हाका बक्षी बाबा म्हाका बक्षी भयणी म्हूण सांगल्या री ताणें सांगचें की तूं नाका इसाची गरज ना म्हूण सांगतात तुवें बॉक्सान मागची गरज ना म्हूण सांगतात तितले ते सादी आनी बोळे ती जावन आसात तांकां बोगसूंक कांय कश्ट ना त्रास ना म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार कोण बोगशिता कोण खालतो आसा सादो आसा बोडो आसा हांव कांयच न्ही कितेंच न्ही म्हण घेवन चिंता पळया तो मात्र बोगशिता कोण आपूण व्हडलो जण म्हाका पुरा कळीत आसा हांव व्हडलो एक ग्रेस्त मनीस 4 गांव 4 राष्ट्र भोंवला अशें पुरा चिंता पळय ताका बोगसूंक जायना भाव भयणीन हे पुरा कुशीन दवरला मात्र बोगसूंक जाता पूण ह्या पवित्र पुस्तकान तुमी पळया एकलो आसा सर्वां परस ग्रेस्त तो रायांचो राय तो धन्यांचो धनी तो सर्ग आनी संवसाराचो धनी तो जावन आसा सगळ्या परस ग्रेस्त तो ताणें बक्षी लागीं बोगसूं ना कोण तो जेजू वय मू आपले निमाणे घडी तो कुसर उमकळून आसतना ताणें कितें सांगलें बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात ते ज्ञानात म्हूण सांगलें पळया जेजूक मरणाचें फर्मण दितना पिलातान कितें सांगलें ह्या मनशा तें म्हाका कांयच अपराध दिसना ओ निरपराधी मनीस एका मरणाची शिक्षा दिवचे तसले कांयच ताणें करूंक ना म्हणून ताका तो सोडूंक तो कुशी व्हरतलो वय मू ताका निजा की ते शिक्षा दिवंक ताका मरनातले आनी तो अशें उलयत आसतना सगळ्या लोकांना आयकले गे आयकुना ते सैनीक असले जुदेव असले शास्त्री असले जायते मतबारी म्हणले असले सक्टांनी ताणें उलयलें आयकलां जाल्यार पळया जेजूक ताणें ते शिपाई पळय ताजे खेळकुळा करतले थिंपी उडयतले ताका जेरबंदांनी मारतले तांकां ताणें आयकूंक ना गी पिलातानच सांगलां रायानच सांगलां ह्यो निरपराधी मनीस ताका तुमी कित्याक ताका सोडचें ताका आसलें लोकांनी उसांबळ जावन घेवन ना तूं ताका सोडला तूं चक्रवर्तीचो इश्ट न्हय तूं तो न्हय हे न्हय म्हण घेवन ताकाच ताणें उपराटी रावले हे पुरा ते सैनिकांनी आयकले जाल्यार पळया ताका वचून कशें खेळकुळा करतात तूं देवाचो पूज जाल्यार तुकाच तूं बचाव कर देवाचो पूज जाल्यार प्रावाद कर आमकांय बचाव कर आसर्या कर खुणा कर म्हण घेवन कशें खेळकुळा करनासले पळया आनी इतली पुरा खेळकुळा पुरा सोंसला उपरांत इतली पुरा निंदा पुरा भोगला उपरांत ताका बोगसूंचें कितें म्हण गरज आसले गी जेजूक बोगसूंचे गरज आसले गी जाल्यार तो गो बापा तांकां बोगशे म्हण घेवन कशें बोगशिता पळया कित्याक बोगशिले ते बोगसाणें दिल्ल्या वरवीच आ सगळ्या मनशा कुळाचेर बोगसाणें देंवन येयला दया देंवन येयला वय मू जर तर जेजून बोगसूंक नासलें जाल्यार पोरण्या सोल्यांत तुमी आयकलां एलिशा विशयांत आदल्या थोडे हप्ते पयले ब्रदर एंड्रोनी त्या विशयान शिकवण दिली ताचे थंय दोड्या मापान पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसलो तसलो एक मनीस अभिषेक्त मनीस एलिशा एक पटी वाटे सल वेते आसतना थोडे ल्हानशी भुरगीं येवन ताची चेष्टा करूंक लागतात ए बोडक्या तकल्या अशें म्हणटा ताचे माथार केस नासले तो बोडको जावन असो देखून ताका खेळकुळा करतात आनी ताका राग येता ताका बोगसूंक तो बोगसिना ताका राग येता आनी सरेस्पराच्या नांवान तो शिराप घावन सोडटा थोड्याच वेळान थोडे आसवेला येतात आनी त्या भुरग्यांक ग्रासून व्हरतात तुमी आयकलां वय मू पळया एक मामुली एक देवाच्या प्रावाद्यान शिराप घाल्यार कशें जाता तर जर तर जेजून आमकां बोगसूंक नासलें जाल्यार कितें जाता आसलें कितले एक फरक आसा पळया तो केवल एक प्रावादी जावन आसा ताजेर आत्म्याचो अभिशेक आसा देखूनच ताणें सांगले बरें तशें जालें जर तर जेजून शिराप घाल्ले जाल्यार या जेजून बोगसूंकच नासलें जाल्यार आज पर्यंत ह्या मनशाची एक संतत म्हणलें ह्या संवसारान आसची ना आसलें भाव भयणीन देखून जेजून बोगशिला कित्याक आमी बोगशीचें म्हणल्या खातीर आमी एकामेका बोगशीचें म्हणल्या खातीर एक देख जावचे खातीर बोगशिला
तुमकां बी तुमचें सूख ना आसूंक पुरो, तुमी सारके वाटेन आसूंक पुरो, जायते प्रश्न जाता. आमी सूख करिना, आमी कांय पाताक करिना, जाल्यार मुखलो मनीस आमकां कितें म्हणी वायट करतना आमी बोक्सीचे म्हणल्या खातीर त्या देखूनच शिपायान ताजे खेळकोळा केले, ताची निंदा केले, ताका जरबंदांनी मारले, कितेंय केल्यार रे बापा तांकां बोक्शी म्हण घेवन बोक्सून सोडले. ना जाल्यार रे आमच्या जिणे विशयी पळया, मनीस म्हळ्यार कोण? हिंदीन सांगतात न्ही, तेरी अवकात क्या है म्हण घेवन, मनशाची एक अवकात काले जावन आसा. देवाची तर कितें सांगता, आमचे मनशाचे जिणे म्हळ्यार कितें म्हण घेवन देवाची तर कितें सांगता आमी आयकुया. जॉबाचो बूक अवसर 8 आनी वळ 8 ते 9 पर्यंत. जॉब चॅप्टर 8 to 9 कितें सांगता, मनीस म्हळ्यार कोण म्हण घेवन जॉब सांगता आमी आयकुया. आदल्या पिळग्यांकडे विचार आणि पूर्वजांच्या अनुभवाचो निवाळ कर. आमी फकत कालचे आणि आमकां कांयच कळीत ना. आमकां कांयच कळीत ना, आमी फकत कालचे म्हूण सांगता देवाचे अवतार. कालचे म्हळ्यार काल पर जल्मले तितलेच, आमकां कांयच कळीत ना. आमी कितेंच आमकां कितेंच कळीत ना बाबण. कितले वर्स जाता हो संवसार चलोवन आसा, कितले लोक हांगासर ह्या संवसारात येवन गेले, कितले राय येवन गेले, आनी देव सस्नाच्या सस्नांत तो आसा. आमी कालचे देवा मुखार आमी कालचे जावंक पुरो आमची प्राय 50, 60 या 100 जाला आसूं की पुरो, पूण देवा मुखार ते केवल एक कालचे आमी जावन आसा. साबार थोडे वर्सां पयले हांव म्हज्या ऑफिसांत हांव घरा वेते आसलो, आमकां कॅब आसले घरा आमकां पिकअप ड्रॉप म्हणून ते कॅब दिताले. आनी कॅबार वेते आसतना नायट शिफ्ट करतालो त्याला हांव लास्टाक बसून आसलो, ते टाटा सुमो आसा न्ही तातूंत निमाणे सिटार लास्टाक बसून आसलो हांव. आनी मुखार ड्रायव्हर आनी ताच्या कुशीन एकलो एम्प्लॉई एकामेका उलोवन घेवन आसले, कालेगी विशय उलोवन आसले. उलयता तांचे मदें एक संभाशण येयलें देवा विशयांत. देव म्हणलो आसा गी, तो आसा गी, खरो देव म्हणलो आसा गी, कोण तो म्हणून त्या विशयांत तांचे मदें उलयणें जालें. म्हाका लागता तो एम्प्लॉई क्रिस्तांवचो आसूंक पुरो, आनी तो एकलो अनुभवार्थी ड्रायव्हर एकामेका उलोवन आसात. आनी हांव खाली आयकून आसलो, हांव त्या भावांत म्हणून नवो आयिल्लो मात, पूण जाल्यार पयस रावन हांव आयकून आसलो. आनी हो ड्रायव्हर सांगता, देव म्हणलें ना सायबा, हे पुरो बेश्टे सायबा, देव म्हणलें कांयच ना. हे पोर आमच्या पुर्वजांनी एकेका धर्मांत एकेका देवांक दवरला तितलेच. तूं मुस्लीम जाल्यार तुका एकलो देव आसा, हिंदू जाल्यार तुका एक देव आसा, क्रिस्तांव जाल्यार जिजस आसा, तशें जायत्या धर्मांत एकेका देव आसा. हे पुरा मनशान दवरले, देव म्हणलें ना. आनी कित्याक दवरले की म्हणल्यार, जर तर देव म्हणलें नातलें जाल्यार आजकालचे थोडे आसात न्ही गी दुडवावाले, पयशावाले, आनी जायते एक ग्रेस्त मनीस, व्हडल्या अधिकारान आसले मनीस, हांवच देव, म्हाकाच देव म्हणून खंय घेवन आपुणूच देव जाताले. त्या देखून तशें परत जावचें नाका म्हणून घेवन आमच्या पुर्वजांनी एकेका धर्मांत एकेका देवांक दवरून घेतला. ते देवच न्हय म्हणून घेवन तो हाका सांगते आसा, आनी तो एम्प्लॉय होगू हांसते आसा. म्हाका हें आसूं आयलो ह्यो सांगचें पळोवन घेवन. हांवें चिंतलें, ओ केदाळ तो आसा ह्या संवसारांत, केदाळ ह्यो जल्माला आसूं जावंक पुरो ताका प्राय एक 50 लागीं जावंक की पुरो. 50 म्हळ्यार 1917 तशें कशें जल्माला आसूं की पुरो. त्या प्रायार तो जल्माला ताजें पयले संवसार नातलो गी, लोक नातलो गी, आनी संवसार ना गी, सुरूतन ना गी. देव केदाळतान आसा, यो केदाळतान आसा. व्हडले चिंता पडटा, जशें कितें काल्पनीक चिंता धरून घेवन देव म्हणलो ना, हे पुरो बेश्टे, हे पुरो फटी म्हण घेवन तो सांगते आसा. आनी ह्यो बी हांसते आसा, म्हाका बी हांसू येयलो. हांगा कितें सांगता, आमी पुरा कालचे म्हूण सांगता. आमी काल पोर जल्मले, आमी देवा विशयांत देव ना म्हूण सांगूंक जायना. आनी एकलो आसा न्ही पाद्राप केन्ना सांगता न्ही अशें गोमटी आड घालून घेवन देव ना म्हणटलो, कोण तो सायंटिस्ट, स्टीफन हॉकिंग्स, वय देव ना म्हूण सांगतलो पळय. आतां सांगताय, आतां असो इसरा देव आसा गी, इसरा सांगता गी, कित्याक सांगिना, तोच ना आज तोच ना पळया. अशें आमचे जिणे आमी केवल कालचे म्हूण सांगता, मात्र न्ही मुखार कित्याक संवसारांत आमचे दीस एके सावळे भाशेन एका सावळे बरे जावन आसा. मनशाची जिणी एक केवल एक सावळी जावन आसा. उजवाड आसा पर्यंत सावळी आसा, उजवाड ना जाल्यार ती सावळी ना म्हूण सांगता. पळय मनशाच्या जिणीक म्हणल्यार कितें म्हूण पळया. मात्र न्ही जाकोबाच्या पत्रान कितें सांगता, अवसर 4 आनी वळ 14, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 14 कितें सांगता आमी आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवसर 4 आनी वळ 14, मनशाची जिणी म्हळ्यार कितें आमी आयकुया. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें तुमकां कळीत आसा की फाल्यां कितें घडटा म्हणून. आज सांजेर कितें घडटा म्हूण कळीत आसा की, पूण देवाक कळीत आसा की ना, पुरा कळीत आसा की ना पळया. जर तर सर्ग आनी संवसार धनीन ताणें बोगसिला जाल्यार आमकां बोगसणें दिवंक कितें जावन आसा भाव भयण. आमी कोण जावन आसा पळया. आमची जिणी म्हळ्यार कितें जावन आसा पळया. आतां तुमकां आतां एक सवाल जाल्यार आतां सगळो हप्तभर पोर आयतारातोन ह्या सानोरा पर्यंत
मागीर हांवें कितेंच एक पाताक करूना म्हणलेलो कोण म्हणे आसा जाल्यार हात उबारा म्हण सांगलो रे तुमचे मदीं हात वयर येतात गी कोण म्हणे एकलो म्हणे हात उबारतात गी धैर्य येतलो हांवें चिंतनांनी शब्दांनी उतरांनी करण्यांनी दिश्टींनी कांयच हांवें वायट करूंकच ना म्हणलो सगळे वर्स बरें न्ही आदल्या वर्सा भशेन हांव विसरना खाली एक हप्तो भर अशें पुरो एक हप्तो भर हांवें कितेंच पाताक करना हांव पवित्रपणे जियेला म्हणून कोण म्हणे धैर्यान हात उबारंक जाता गी आमी पाताक करन सुकून आयिल्ले मनीस वयमू जाल्यार आज आमी हांगा पावले की पावना देवान आमकां आपूण हाडला की ना म्हळ्यार अर्थ कितें देवान आमकां बोगशी लागीं बोगसूना तर आमकां एकामेका बोगसूंक कितें आमी देवा प्रस वयर गी जेजू प्रस उंच गी त्या देखून जावन आसा भावपण देखूनच आतां ती सूत तुमी जायते फावटी आयकला जाल्यार आमी परत आमी आयकुया कितें सांगता मुखार आयकुया थोडोस काळ दिश्टी पडचे थोडोच काळ दिश्टीक पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुवरे बरी ती एक धुवरे बरी ती जावन आसा आजकाल भारी थंड आसा वयमू सकाळचे हांव अशें वेगळी उठ्या वेळार हांव पळयता आमच्या लेआउटाच्या भोंवतणी बरे धवे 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 ते दव पडते अशें बरें दिसता मागीर इल्लेशे वेळ भितर वचोन इल्ले मागण्यान परत अशें भायर अशें गेट काडूंक म्हण येता ना कांय ना मागीर पुरा मायेक म्हळ्यार सूर्य इल्ले उजवाडार येता आसतना ते धवे धवे दिसताले ते डीव म्हणटात पळय ते परत कांय ना पुरा मायेक जावन गेला मनशाचे जिणे तितलें जावन आसा एका घडये दिश्टी पडून मायेक जावचे एक धुवरे परी जावन आसा म्हण सांगता मात पेद्रूच्या पत्रान कितें सांगता अवसर 1:26 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:24 कितें सांगता आमी आयकुया पवित्र पुस्तक म्हणटा सगळे मनशाकुळ तणा बरी सगळे मनशाकुळ तणा बरी सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी सगळी ताची महिमा तणाच्या फुला बरी तण बावता आणि फूल जडता पण तणय पावता फुली जाता आमची महिमा ती बावता ती एक संपून वयता आमची ग्रेस काय बडाय कितें आसा ओटपण आसा एका दिसा भितर पुरो अखेर जावन वयता कालच्या दिसा पाद्राबान सांगला न्ही की एक ना एक दीस संवसार आमी सांडूंक आसा घेना मागीर आजच संवसार सांडला बरी आमी जियेल्यार आमकां हो संवसार आजच नाका म्हण चिंतून आमी आज मेला म्हणून जियेल्यार कशें जायत कितले एक संतोशान आमी जियेत न्ही एक अंत बेजारी म्हणजे कितेंच आमकां आसचें ना कित्याक आमचें गमन ह्या संवसाराचेर आसचें ना भाव भयणीन जावंक परी उतर तुमकां परत परत तुमी जायते फावटी आयकलां पूण परत परत कित्याक पळयतात सांगिता गे म्हळ्यार आमी जायते फावटी अशें सुकून पडटा भाव भयणीन आमचे मदीं एका मन आसना आमी बोगसूंक तयार आसना एकामेका सोडदोड करूंक तयार आसना मुखार आमी आयकतले देखून देव परत परत येतूच राव उलयता ताका उलोवंक दुसरें ना म्हणून न्ही तुमी जायते फावटी आयकलां पूण परत परत कित्याक पळयतात म्हूण उलयते आसा पळया पोरण्या सोल्यांत देवान सांगलें तुमचें खोटेपण पयस करा तुमचें वायट सांडा म्हूण सांगलें वयमू मागीर 9व्या सोल्यांत स्नानी जाता जुवां येता ह्या संवसारांत आनी ताचे पयले संदेश कितें जावन आसा तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सगळ्यांचें राज लागीं पावला म्हूण सांगलें मागीर थोड्या वेळा उपरांत जेजू येता जेजूची मिसांव सुरू जाता जेजून सांगलें पयलें उतर कितें परत्यान पातकी जिणी बदला सर्गेंचें राज लागीं पळया आतां जेजू काल ताचे कॉपी करते आसा गी कित्याक परत परत ते तुत्र सांगते आसा कित्याक स्नान येता जोवांच्या काळार पातकी मनशांनी आपली जिणी बदलूंक ना जेजूच्या काळार पातकी मनशांनी आपली जिणी बदलूंक ना आनी आयच्या काळार आमची पातकां आमी सांडूंक तयार ना देखून पळयतात मग परत्या परत्यान तेच आमकां सत्र दिता तुमची जिणी म्हळ्यार एक धुवरे बरी तुमची जिणी म्हळ्यार एक तणां बरी तुमची जिणी म्हळ्यार एक फुलां बरी तुमची जिणी म्हळ्यार एक सावळे बरी ते गांचे तुमी आयकले आतां सगळेच देवूच कितें सांगता आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवसर 3:19 जेनेसीस चॅप्टर 3:19 आतां सरेस्पद देवूच कितें सांगता मनशा विशयांत आमी आयकुया धरणींतलो तुका खाडुल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर कपालाचो घाम वरोवन तुजें फोट भरतलोय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय धूळ तूं धुळीकच तूं पाटी वेतलोय ते कांतार आसा न्ही माते तणयल्ल्या मनशा मातेक पाटी वेतलोय माते तणयल्ल्या मनशा मातेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलोय तूं खालीस पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलोय तूं खालीस पाटी वेतलो जिवीत तुजे फुला बरी वेळ येतस भावता जिवीत तुजे फुला बरी वेळ येतस भावता जोडलेली आस्त संसार सांडटाना कोणाक कोणाक ती पावता जोडलेली आस्त संसार सांडटाना कोणाक कोणाक ती पावता माते तणयल्ल्या मनशा मातेक पाटी वेतलोय माते तणयल्ल्या मनशा मातेक पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलोय तूं खालीस पाटी वेतलोय खाली सतानी आयलोय तूं पाटी पेत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड
देखूनच तुम्ही धूळ जावन आसात, तुम्ही तण जावन आसा, तुम्ही फुलां जावन आसा म्हणटा देवाचें उतर. एका दिश्टीक एका घडयेक दिश्टी पडची धुंवरे परी जावन आसा म्हणटा सांगता देवाचें उतर. देखूनच पळया, आमकां सभा जाणांक एक आशा आसा, जायते उसारले आसा, जायते पळय तुमी सांगले आसा. पयले एका काळार जायतो लोक आसलो, हांगासर भुरगीं बसतले, भितर भुरगीं बसतले, आमकां धरणीर बसयतले आनी जनाला बागेला उक्ते करून घेवन लोकांक थोड्यांक भायर बसोंक घेवन देवाचें उतर दितले म्हण घेवन तुमी जायते लोकांनी अशे उडास काडले, हांवें उडास काडले आसा आनी जायते लोक त्या विशयांत परत तितलो लोक येवं दी म्हणून मागून आसा. आतां देवाक आसा दी त्या लोकांक परत पाटी हाडोंक. तो पेद्रू पळया, ताका आरू मोरू कळीत नातलो पेद्रू पळय, ताका शिकाप ना, ताका जाणवाय ना, कांयच ना. पेंतेकोस्ताच्या दिसा तो उबो रावलो आनी एक शिकवण ताणें दिले. 3000 लोकांनी जेजो कशें स्विकार केले. एकच फावटी 3000 लोक ते भावार्थांत येवन ताणें पवित्र स्नान घेतले एका शिकवणे वरवीं. काही व्हडले काही डंबराटा काही करूं ना, काही व्हडले रितीर काही करूं ना, काही व्हडले बोब घालूं ना, बोबाट मारूं ना, काही करूं ना. एक ल्हानशें एक शिकवण ताणें दिलें एक अर्दे मुखार वराचें. इतलो लोकांनी आपली पातकी सांडून घेवन पवित्र स्नान घेवन घेवन त्या भावार्थाच्या मेळांत येयले. आनी अशें आनी तांचो बरयला, तांची काळजां शिनलेले बरें जालें म्हणून सांगता. आनी जर तर त्या काळार जाला जाल्यार ह्या काळार तसलो एक देवाचें एक सामर्थ्य देवन आमकां साध्य ना गी. पूण कित्याक आशिल्ले घडये जाती आसा. देव आसा पळया, केवळ हॉल भर न्ही, आमच्या मुखार मैदान आसा पळय, मैदान बचे इतलो लोक धाडूंक साध्य आसा. पूण कितें गी म्हळ्यार देवा की आमचे तान इल्ले कितें म्हळ्यार इल्ले आमचे भावार्थी पारखूंक आसा. आतां आमी पळया, इतलोसोच लोक आमी आसचे, खाली अर्दे हॉल आमी लोक आसात. आमचे मदेंच एका मनाचे आसात गी. आमचे मदेंच सोडदोड म्हणलें आसा गी. आमचे मदें ते बोक्साणें म्हणलें आसा गी. आमचे मदेंच एकामेका इल्ले सोसून वचचे वरी आसा गी. कितें म्हणलें सडोण जाल्यार हे बी आमकां देव आमचे मदें आमचे थंय इसारता भाव भयणीनो. इतले वर्सां शिकोवन आयकून आसात. आमचे मदेंच आमी हेरांक एक देग जावचे इतले आज आमी जाले गी म्हणलें एक सावल आमचे मदें देव आमकां इसरून आसा. आतां नवो लोक येयलोच म्हण चिंता. हजारांनी लोक हांगासर येयलो, आमकां बसूंक जागो ना, परत्यान जाणाला बागेल परत उक्ते जाले, गिजे लोक भरले म्हण चिंत्या. त्या लोकांक आमी देग जावन चिंता आसले आमी जाल्यार गी म्हणलें एक सावल आमचे मदें उदेंक जायची. कित्याक की म्हळ्यार तो लोक येयलो म्हण चिंत्या. आतां तो नवोसो लोक म्हणटा तुमकां कळीत आसता, तांकां कांय कितें कळीत आसना, इल्ले सुरसुडे आसना, थोडे पटी कितें म्हणटा तांचे वस्त्रां बी तितले. आतां थोडे लोक नाडो बांदून घेवन कानाक ते मुदी घालून घेवन, पांयाक नाडो बांदून घेवन, चेन घालून घेवन, आनी स्त्रिया जाल्यार बरें एक फॅशन करून घेवन पळय येतात. तांकां पळयतना आमच्या मतींत कसले सावर येता. थोड्यांनी सांगचे सावर तो भाव पळय कशें मागण्याक येयला, कानाक मुदी घाला, पांयाक नाडो घाला, अशें येवचे रितीरीक. आनी भयणीक पळय तो पळय ते पळय कितले एक शृंगारान येयला, काजाराच्या माटवाक येयला गी. आमी अशें परा उलयता जाल्यार आमच्या उतरा वरी आमीच पातकी जाता वगी जायना. आमच्या उतरा वरी आतां नवे लोकां वरी आमी चुकून पडटा भाव भयणीनो. कित्याक तो पयले पटी येयला तांकां आमी सुदरूंक जाता गी. पयले पटी येयला तो ताका कळीत जाता की कशें येयचें, तांचे न्हेसना कशें भाग घेवची, कशें आयकचें तांकां कळीत आसा गी. देखून हे पुरो देव आमचे तांकां पारखिता. आमी कशें आसा कितें आसा म्हण आमी हेरांक एक देख जावंक आमकां जाता गी. आतां तो एकलो भाव येयलो म्हणजे चिंता नवोच पयले पटी तो येयलो. पयले पटी येवन घेवन बरें मागणें परत जालें. मागीर एकल्याची वळख जाली म्हणजे चिंता. आनी एका भावाची तो जायते वर्सां थंय येवन आसा तो भाव, ताची वळख जाली म्हणजे चिंत्या. तो भाव ताका विचारता, बाबा कितले वर्सां तूं हांगासर येवन आसा, कितले तेंपान तूं आसा गे म्हणटना तो भाव बारीक घत्तान सांगता, हांव पाद्रा थंय माटो घालून घेवन रितीतलो पळय थंय ताना आसा म्हणून व्हडले आपणाचे गत्त उलयता म्हणजे चिंत्या. मागीर ह्यो भाव सांगता, बारीक कश्टांत आसा बावा, बारी पिडा, जायती दुबळीकाय आसा, बारी एक वायट आसा, मस्तो काळो गंत आसा, बारी खंत बेजारे घेवन येयला बापा भावा म्हूण घेवन तुजे खंत बेजारे इसात सांगता म्हण चिंत्या. आनी हे परा केदाला पयस दित म्हणजे खंत बेजारे केदाला पयस दित म्हण घेवन आनी त्या म्हालगड्या भावाक तो इसारतना तो भाव सांगता, हांव 15 वर्सां इतले खंत बेजारे घेवन आसा, म्हजीच पिडा गूण जावना, म्हाकाच बरेंपण जावना, म्हजे थंयच तुका काळो पयस वचूंक ना, तूं आज काल येवन घेवन तुवें अशें तुका बरेंपण जाता गे म्हण अशें जाणें उसारलें जाल्यार तो भाव मागीर परत हांगा येता गी, या ती भयण परत हांगा येता गी. आमकां आमचे असले एक म्हळ्यार आमचे एक भावाची उसळणी आमकां उलोवंक आमकां कळीत आसा गी, भावाचे देख दिवंक आमकां कळीत आसा गी म्हण देव पारखिता भाव भयणीन. हे हांगासर म्हणून न्ही, आतां तुमी खंयसर जाल्यार वसा. आतां ट्युशनाक ल्हान भुरगीं ट्युशनाक वयतना आतां ट्युशनाक गेल्ल्या कडेन पयले एन्क्वायरी म्हणजे करिनात गी. कशें आसा, हांगाचे पर्संटेज कशें आसा, हांगाचे लेक्चर कशें आसात, हांगाचे शिकप कशें आसा,
थंय एक साबार वाचता येवन त्या स्टुडंटाक धरून घेवन कशें विचारतना तुजे मार्क्स कितले आदल्या सेमिस्टरान तुका कितले मार्क्स मेळ्ळे म्हणल्यार म्हाका 35 मार्क्स मेळ्ळा साहेब हांव पास एक जाला म्हूण सांगल्यार यो थंय वेता गी पास जावच्या भुरग्याक ट्युशनाची गरज आहा गी कॉलेजीक वचून पास जावंक जायना गी या चिटी बरोवन हाडून पास करूंक जायना गी ट्युशनाक वयसो म्हाका 80% मेळायचे 90% मेळायचे डिस्टिंक्शन मेळायचे मागीर तो वेता वय खंय सरी तशेंच हॉस्पिटल जावन दी इस्का जावन दी कॉलेज जावन दी खंय जाल्यार तशेंच पयले लोक पळयता भावणी जायते वाचता हांगासर येवन असो लोक कशे आसात कितले भावार्थन आसा मागीर पुरो पळयता आनी असली एक आमचे थंय दिसून येना जाल्यार आतां नवे येयले लोक आतां वरवीं आमच्या भावार्था वरी आमच्या देखे वरी तांकां कांयच एक शिकूंक मेळना जाल्यार मागीर आतां येवनी कांय प्रयोजन ना म्हणल्यार बरी जाता कित्याक म्हणल्यार सुरू सर हांव हांगासर येताना बी म्हाका असले तिल्ले अनुभव म्हाका आयकूंक या पळोवंक मेळ्ळा थोड्यांनी सांगले बी उक्तें सांगले बी आसात देवाकार का ती आज नात बेश्टे म्हणे कितें म्हणटात घुसपळ गोंधळ करतले या दुसऱ्यांच्या मोतींत नकारात्मक चिंतना घालतले नेगेटीव उलयतले जायते लोक आसले पाद्रा सांगता साहेब पाद्रा पुरा सांगता ब्रदर पुरा सांगतात पुरा आमकां पाळूंक जायना ते सांगतात तांचें काम सांगूंक आमकां पुरा पाळूंक जायना तेय जायचे येय जायचे म्हणजे सांगले लोक आसात हांव पुरा कडेन वेता आमचे फेस्त परब प्रकारांचे आमकां सोडूंक जायना आमी तेर्स म्हणटा आमी आंबोरी म्हणटा पुराय म्हणटा आमकां पुराय जायची असले पुरा उतरां इतली वर्सां देवाची तर आयकून घेवन वस्ती करून घेवन असले पुरा उतरां आमकां आयकूंक मेळ जाल्यार आतां एक भावार्थन अस्कत आसलो मनीस कित्याक चिंता हांची जिणी अशी आसा जाल्यार हांवें कित्याक येवंक जायची येत्त जाता भाव भयणीनो देखूनच एका जाग्यार हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत आमकां आयकूंक मेळटा सर 5 आनी 12 कितें सांगता आमी एक फुडें आयकुया हांगासर सांव पावलो कशें एक उतार सांगता पळया हेब्रावांक बरोवन पत्रांत त्या लोकांक कशें एक सत्र दिता पळया सर 5 आनी 12 कितें सांगता हाचे भितर तुमी हेरांचे शिक्षक जाय आसले पूण देवाच्या संदेशाची मुळावी समजणी तुमकां परत्यान दिवंक आनी एकल्याची आतां गरज पडल्या पळय हाचे भितरच तुमी हेरांचे शिक्षक जायचे असले म्हण सांगता हेरांक तुमी शिकोवचे बरे तुमी जायचे असले शिकोवन तर न्ही जाल्यार रे हेरांक एक धैर्य दितले उत्तेजन दितले एकल्याक भावार्थन हाडटात आसले भावार्थाची उसळणी करतले तसले तुमी जायचे असले इतले तुमी शिकोवन इतले वर्सां तुमी येवन आसात म्हणून इतले भितर तुमी जायचे असले पूण आतां परत्यान तुमकां ते मुळावी शिकोवन आनी कितें जाणा जा त्या वक्त तुज्या तुका तुजो म्हणल्यार मुळावी शिकोव म्हणटा पळय फावंडेशन परत्यान तुमकां सांगिचें पडलां जेजू कोण देव कोण आनी पवित्र कोण परत्यान तुमकां सांगिचें पडलां अशें जालां म्हण सांगता तुमी हेरांचे शिक्षक तुमी जायचे असले म्हणून थोड्यांक आनी कितें आसा भाव भयणीनो आमकां हांगा बेश्टे येतात तिजवी येतात दाखले दिवन आमचे मना पाड करतात आमी जायते कश्टांत आसात कितले वर्सां तुमी कश्टांत आसतल्यात कितले वर्सां तुमी बुजवण ह्या धैर्य तुमी आशेवन घेवन येतल्यात आतां जेजूनी शिसांक तांकां बुजयल्लें आसा धैर्य दिल्लें आसा जेजू आपल्या निमाण दिसांनी कुर्सार मरूंक वयच्या पयले जेजू एका जाग्यार सांगतात तुमी कळवळचे न्ही तुमी खंत करिनाकात तुमी म्हजेर विश्वास दवरा बापाचेर विश्वास दवरा हांव तुमकां अनाथ बरें सोडून वचना हांव तुमकां परतें मेळोवंक येतलो संवसारच्या हाके पर्यंत आसतलो म्हणून जायते बुजोवणाचें उतर तुमकां जोवांच्या अज्जंत 14, 15, 16 हातून जायते वेळ तुमकां आयकूंक मेळटा निजाय की तुमकां इल्लें टेन्शन जाता जाल्यार या एक्सोर बघता जाल्यार ते तुमी परत वाचा या किर्तन 139 परत तुमी वाचा तुमकां निजाय की एक बुजवण मेळटा जेजून तांकांय बुजयल्लें आसा पूण केदो वेळा पर्यंत बुजयल्ले केदो वेळा पर्यंत अशे धैर्याचे उतरां दिले केदो वेळा पर्यंत तांकां उत्तेजनाची उतरां दिल्ली केदो वेळा पर्यंत पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र देवून येयलो उपरांत तांकां परत पर्यंत जेजू बुजूंक या धैर्य दिवंक तो येयलो गी बदलाक हेरांक धैर्य दिवंक हेरांक उत्तेजन दिवंक गेले पहिले बुजवण धैर्य जोडटले हे शीस आसा पळया पवित्र जोडला उपरांत आनी म्हाका बुजयतले जायचे आनी म्हाका धैर्य दितले जायचे आनी म्हाका उत्तेजन दितले जायचे म्हणजे राखून रावना बदलाक पवित्र बरोवंक हेरांक तेणी देख दिवंक हांगासर भायर गेले सगळ्या संवसारांत तेणी गेले तांची जिणी तशी आसली भाव भयणीनो आमची जिणी अशी आसूंक जायची तेन्ना मात्र लोकांचो एक कितें म्हणटात आमचो भावार्थ पळोवन आनीक लोक वाडटा आनीक जायते लोक हांगासर येवंक शकता परत तशें एक लोकांचे हिंड हांगासर देव हाडूंक शकता जावंक साध्य आसा पूण पयलीं आमचे मदें एका मनाची जावंक जायची आनी आमी दूद पिवचे भाश्य बरी जायना जो म्हणटा मुखार कितें सांगता आमी आयकुया निबर खाणा बदलाक तुमकां आतांय दुधाची गरज आसा आतांय दुधाची गरज आसा आनी सालती मागणी आनी जेजू कोण आनी देव कोण आनी देवसर कोण आनी कितले शिकोवंक आसा आनी कितले सांगूंक आसा आनी कितले आमी ते गुंडायक आमी वचोंक आसा मात्र न्ही आमी ते जोड हेरांक कितले दिवंक आसा आनी आमी जोडटले दी दे म्हणटले न्ही भाव भयण आमी दितले जावंक जायची जेजून आपलो जीव दिल्या उपरांत आमी हेरांक दितले जावंक जायची शिसांनी हेरांक दिले तांणी घेवन रावना दिले
दितले जावंक जायची. हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही की हेरांच्या फायद्याक पडटले आमी जावंक जायची, आमचोच फायदो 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 जरचेच आसले जावंक. ते पळयले सुरवोक एक 2 वर्सां गी 3 वर्सां गी हे सड्ड म्हळ्यार 5 वर्सां जाल्यार होण ना. थोड्या वर्साक आमकां इल्ले थोड्यांक शिकूंक इल्ले वेळ लागता, समजूंक इल्ले वेळ लागता, इल्ले भावार्थान येवंक इल्ले आमचे थंय इतले कस्तले इल्ले भायर घेवंक इल्ले वेळ लागता. वय परत परत ताका अवकाशी आसा, वय वस्ती रितीर आसा, डेलिव्हरन्स आसा. आतां तो आनीक बऱ्यान एक आमकां वाट उक्ती जाला. कितले अवकाश आसा आमकां नितळ जावंक. तेजे बदलाक आनीक आमकां जायचे, आनीक आमकां बुजवण जायची, आनीक आमकां धैर्य जायची, आनीक आमकां दिजे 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 घेजे घेजे म्हण सांगतना मागीर देव सत्म काम करिना भाव भयणू. एका मनाचें जावचें मस्त गरजेचें जावन आसा. हांगासर थोड्यांक केवळ जेजू मात जायची, आनी थोड्यांक जेजूय जायची, मरी जायची, शांती जायची, धर्मी जायची, पुराय जायची. आनी थोड्यांक जेजूय नाका, हे शांती नाका, कांय नाका, देवाचे सेवक आसल्यार पुरो, देवाचे सेवक मेळ्ळ्यार पुरो, तांची शिकवण आयकल्यार पुरो, तितलेंच. तितलें तांकां एक शिकवण एक मेळ्ळ्यार पुरो, आनी कांय नाका तांकां. आनी थोड्यांक तेय नाका हे नाका, खाली एक जेवण एक मेळ्ळ्यार पुरो, ह्या म्हयन्याक एक सांबाळ एक मेळ्ळ्यार पुरो. असले पुरो एक विविध मनाचें आमी दवरूंक घेना. आमचें तें पळयतात मग काम करिना, देवाची सामर्थ्य काम करिना. आमी राखून रावचें नाका आनीक लोक येतले ना. आमकां आमची जीण पळोवंक घेवन मागीर ते भायर वचोंक आसात. त्या देखून आतां थोडो लोकांक आमकां दिला, कित्याक ह्या थोड्या लोकां मदीं म्हण इल्ले सोंसून व्हरा, इल्ले एकामेका भोगशिया, एकामेकाची जाया, एकामेकाचे वजे वोवया, एकामेकाचे सोड दोड करून घेवन अस्कताय असल्यांक इल्लें उत्तेजन दिया म्हणल्या खातीर थोडो लोक मात देवान दवरला. ताका असाध्य म्हणून न्ही. आमी बी त्या भावांत हाडचेच आसले जायचे म्हणल्या खातीर. आतां पळया तुमी आतां चिंतूंक पुरो अशें कशें. आतां थोडे लोक आसतले पावना गी, थोड्यांचे भावार्थ पावना गी, हांगा विनोडी घातले पावनात गी, उतर दितले इतले बरे आसात पावना गी, अशें तुमकां भोगूंक पुरो. पूण पळया एका समर्थीन जावन दी, एका जम्यान जावन दी, एका समर्थीन ह्या एका धर्मान जावन दी, खंयसर ते जावन दी, सक्तन एका मनशाचे जाल्ले शिवाय देवाचे एक आशिर्वाद देवून येवंक ना. एकल्या थंय ह्या एक 4 जाणां थंय एक अविश्वासपण दिसून येता जाल्यार थंयसर कितें म्हळ्यार एक परिणाम आमकां भोगूंक मेळटा. एक तराचो देवाचो क्रोध गी ह्या एक परिणाम आमकां भोगूंक आसा. आतां धाकल्याक सांगचें जाल्यार आतां इस्करियोत जुदासा विशयान तुमी आयकलां. आतां 12 जाणांचे 11 जाणांचें मन एक जालें. जेजू धरन 12 जाणांचें मन एक आसलें. ह्यो एकलो मात्र शिंतरो करून घेवन आसले. वय मू ताणें जेजूक पाराधीन करचें म्हण घेवन ताणें पयलेच निर्धार करून घेवन आसलो. आनी तो पळया जेजू सांगातात तासून घेवन जेजू इतले शिकोवणी आयकून घेवन हाज्या पासून ताणें केला, इतले बरेपण ताणें जोडला उपरांत ताजे थंय एक अविश्वासपण ताणें येयले. वय मू आतां अविश्वास म्हणचें म्हणल्यार ते बी एक सैतानाचें ते एक हातेर जावन आसा. तो एक खोटो आत्म जावन आसा. आमी चिंचे नाका आमचे थंय इल्ले अविश्वासपण आसा म्हण घेवन. न्हय न्हय, ते अविश्वासपणी एक खोटो स्पिरीट ते जावन आसा. तो बी आमच्या मदें घात रावून घेवन देवाचें आयकून घेवन जाणा जावन घे हांव तें पाळ्ळें ना म्हण सांगतना ते एक देवसराचें एक विरोधपण तें जावन आसा. कित्याक ह्या सगळ्या हातून सुरूतान तुमी पळयल्यार पयले फुडें अविश्वासपण उब जालें कोणा थंय. कोणा थंय पयले फुडें अविश्वासपण येयल्लें, अविधेयपण कोणा थंय येयल्लें पयले आदाम तो न्ही, देवसरा तो येयल्लें. पयले लुसिफर चुकून पडलो. तो पयले देवाक अविधेय जालो. ताज्या उपरांत ताणें मागीर आदामाक न्ही हे व्यक्तीने नाडले. पयले तो अविश्वासपण दाखयल्ले आनी पुरा जाणा आसूनय ताणें अविश्वासपण दाखयल्ले. देखून कोणा थंय म्हणे अविश्वासपण आसा जाल्यार एक सैतानाचें एक कितें म्हणटा तें कुतंत्र जावन आसा, एक मान्यते जावन आसा. पयले आमचे थंय अविश्वासपण पयस वचूंक जायचें. देखून पळया आतां जूद आसा निमते कितले एक जावन गेले पळया. केवल जेजूक कुर्सार मारले मात्र न्ही पेद्रो सैती चुकून पडोना गी, 3 फावटी नेगारूंक वचोना गी, मागीर जायते लोक पोळण धांवून ना गी, आनी थोडे लोक संवसाराक वचोना गी, 2 लोक एमोसाच्या वाट्यार वचूंक ना गी. पण एका मनशाच्या अविश्वासपणा खातीर सगळे एक ल्हानशे 12 जाणांची एक साबा जाल्यार कशें एक कितें म्हणटा हे जावन गेले पळया, म्हणल्यार शिंपणून गेले पळया. कशें एक विभाजन जावन गेले पळय एका मनशाच्या हाजे वरी अविश्वासपणा वरी. जावंक पळय देव जेजो मागीर परत तांकां एकठांय केलें. पूण एक अविश्वास पुरो भाव भयणीनो आमकां पुरा देवाचें एक सामर्थ्य जावन दी, आशिर्वाद जोडूंक जावन दी, एक आडखळ ते जावन आसा. आतां तुमकां एक घडीत पवित्र पुस्तकांत एक घडीत आसा तें आयकतना तुमकां सारकें समजतलें. आमी तें चीत दिवन आमी आयकुया. पोरण्या सोलांतलें एक घडीत जोशुआच्या बुकांत अवसर 6 आनी वोल्ड 15 तावन 18 पर्यंत आमी आयकुया. बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 6 वर्स 15 to 18 पर्यंत आमी आयकुया. 7व्या दिसा सूर्य उदेताना ते उठले आनी तांणी 7 पावटी तेच रितीन शहराचो भोवाडो काडलो. ह्या दिसा मात्र ते 7 पावटी शहरा भोंवतणी गेल्ले. 7वे पावटी ह्या जाकांनी आपले कोंब फुंकले आनी जोशुआन लोकांक म्हळें, झुजाची व्हड बोबाट मारा. हे घडी तुमकां कळीत आसा. मोयजे उपरांत जोशुआ इस्रायल लोकांचो मुखेली जाता आनी ताज्या उपरांत जेरिकोचो तो एक शहर ताणें स्वाधीन करचे पयले
देव जशोक थोडे ताकीद दिता अशें करीजे म्हण घेवन पहिले 7 दीस एक एकच भोंवडो त्या जेरिकोचो पागोर भोंवतणी एक एकच भोंवडो ताणें काडूंक आसा मौनपणी काही आवाज करूंक ना काही ना केवळ ह्या जाकांनी मात्र कोंब फुंकूंक आसा आनी सैनिकी आसा तर लोक आसा पूण कोणानी काही आवाज करूंक ना उलोवंक ना काही ना एक भोंवडो काडूंक आसा तशें 6 दिसां पर्यंत एक एकच भोंवडो काडूंक आसा पूण 7व्या दिसा पर्यंत पयलींचे 6 भोंवडो मौनपणी काडूंक आसा मागीर निमाण 7वें ते भोंवडो आसा तेणी जोरान एक झुजाची बोबाट मारूंक आसा कोंब फुंकूंक आसा आनी जोरान देवाची स्तुती करूंक आसा म्हण घेवन ते देव तांकां ताकीद दिता आनी हे बरेकन पाळटात आतां देव कशें ताकीद दिता पळया ते सांगले बरेकन पाळटात पूण मुखार आमी आयकुया झुजाची ओड बपाट मारा कित्याक सरेस्परांनी हें शहर तुमच्या हातांत दिला तें शहर आनी तांतू आसा ते सगळे नासाच्या शिरापाखाल आसा म्हण लेखून सरेस्पराक समर्पूंक जाय वेश्ये राहाबाक आनी तिचे सवे तिच्या घरांत असलेल्या सगळ्यांक मात्र वांचून उरोंक सोडूंक जाय कित्याक तिणें आमी धाडिल्ल्या गुप्ताचारांक लिपोवन दवरले पूण नासाच्या शिरापाखाल आसा ती खंयचीच वस्त आशे नाकात पळया पूण नासाच्या शिरापाखाल आसलेली खंयचीच वस्त आशे नाकात वा वरा नाकात वर्षात जाल्यार तुमच्या सगळ्या शिबिराचेर नासाचो शिराप पडासो करतले नासाचो शिराप पडासो करतलो आतां 15 तान 18 पर्यंत आतां सामा पडोवंक गेल्यार 6 तान 18 पर्यंत देवान कितें सकट केलें पळया ते लोकांनी बरे चीत दिवन आयकले आनी त्या प्रमाणे बरेकन केले की ते भोंवडो मारूंक आसा की आवाज करिनाका म्हळ्यार आवाजूय करूंक ना शांतपणे ताणें भोंवडो मारले आनी झुजाची ती बोबाट मारा म्हणटना झुजाची बोबाटी मारली पुरा बऱ्यांनी केले पूण पळया थोडे फुडें कितें जाता की म्हणल्यार आतां सगळी 1 वराची शिकवण आसता वय सगळे 1 वराची शिकवण आसता 1.5 वराची शिकवण आसता आमी बरेकन आयकता सक्कटी बरेकन आयकता खंय गी आयकताना खंय गी एक कडेन मोबायलाचे आवाज आयकलो म्हणजे चिंता सक्ताचे गमन खंय गेले सक्तान ताका अशें एक घुंवोवन पळोवंक सुरू केलें मागीर आमी इस्कलांक करतले न्ही कोण म्हण सिरकूंक पडल्यार जाय म्हणून ताजें कशें अशें एक घुंवोवन पळोवचें म्हळ्यार टिचरी की कळाजी म्हणून घेवन हत्तो म्हणून घेवन तशें थोडे फावटी आंगाय थोड्यांक कितें एक सवय आसा खंय म्हणजे मोबायल वाजले म्हणटना सक्तान ताका कत्त पळयत रावले या ती कत्त पळयत रावले म्हळ्यार जावंक ताका लजे घालूंक की आनी कितें काय म्हाका कळीत ना कित्याक की म्हळ्यार आतां तो भाव भयण सुकून हाडला गी जाय म्हूण हाडला गी हांगा पुरा बोर्ड आसा जाल्यार थोड्या जाणां हाडटात कित्याक हाडटा तें म्हाका कळीत ना थोड्या जाणां सुकून हाडूंक की पुरो उडास गेला आसूंक की पुरो या जाय म्हूण हाडूंक की पुरो पूण आमी उतर दितना आमचें गमन इल्लेशें तिशेंशें जाल्यार या पळय आतां मोबायल वाजले या कोण एकलो उठलो या भुरगे खेळले आनी कोण पडले आवाज येयले म्हणून आमी तिशेंशें करतना पळय आमकां जाय आसली उतर आमी होगडयता भाव भयणीनो आमकांच जाय आसली थोडे फावटी उतरां पळयत आमकां सांगूंक वैयक्तीक रितीन आमकां सांगूंक कशी व्हरता आमी इल्लें गमन तिशेंशें करतना पळय आनी सैतानाचें कामूच तशें इल्लेशें आमकां तिशेंशें करून घेवन आमकां जाय आसली उतरां तो होगडायशें तो करता हे पर्यंत आमी सक्कटे बरेकन आयकले खंय एकलो उठलो ताका पळयले ह्यो कित्याक उठता खंय वता अशें आमच्या मतींत येयलें एक दीस पाद्रा पंगतान देंवन येतना मागीर घरा गेला उपरांत सांगता न्ही पाद्राव कित्याक देंवन येयलो पाद्राव कित्याक देंवन येयलो आल्या हांगा शिकवण दिती आसा पाद्राव कित्याक देंवन येयला काले की गेला मागीर पाटी येयलो आमी आमचे सांगटांचें मन कित्याक देंवलो पाद्राव खंय गेलो काले जालें मागीर गमन पुरा थंय इंत गेलें आनी कोण उठलो ताचेरच गमन गेलें मोबायल येयले मोबायलाचेरच गमन गेलें पळय एक ल्हानशें संगती आमी मिस करतना कितें जाता गे म्हळ्यार कितले व्हडले एक परिणाम आमकां भोगूंक मेळटा म्हळ्यार हांगा पळया हे लोकांनी पुरा बरें केलें पूण 18वे वळेंत गरजेचे देवान तांकां सांगलें परत आमी आयकुया आमकां कळटलें पूण नासाच्या शिरापाखाल आसा ती खंयचीच वस्त आशे नाकात वा वरा नाकात ती शिरापाखाल आसली वस्तू तुमी आशे नाकात आनी वरा नाकात वर्षां जाल्यार तुमच्या सगळ्या शिबिराचेर नासाचो शिराप पडोसो करतले सगळ्या शिबिराचेर नासाचो शिराप पडाचे तुमी करतल्यात म्हणून हांगा सत्राय दिल्ली पूण हे लोक कितें करतात मागीर ताजे उपरांत तुमी घरा वचून वाचा पुरा देवा सांगलेल्या प्रकार पुरा बऱ्यान जाता पूण 7व्या अवसरांत पयली वळ आमी आयकुया थंयसर कितें जाता की आमी आयकुया तातूंतच 7वी अवसर पयली वळ नासाचो शिराप पडलेल्या वस्तू विशांत दिल्ल्या कायद्याचें उल्लंघन करून त्या कायद्याचें उल्लंघन करून इस्रायलीत गुन्यांवकार जाले इस्रायलीत गुन्यांवकार जाले म्हूण सांगता आतां उल्लंघन केल्ले कोण ताजें नांव बी दिलां आपल्याला मुखार आमी आयकुया जुदाचे कुळयेच्या जेराच्या गोत्राच्या जब्दीच्या नातवा आणि खार्मेच्या पुता आखानान नासाचो शिरा पडलेल्या वस्तू पैकी थोड्यो घेवन वेल्यो देखून सरेस्पराचो क्रोध इस्रायलिता विरोध पेटलो वेल्ले कोणानी पूण क्रोध कोणाचे देवला पळया ते सोरले कोणानी आकार म्हणल्यार एकल्यान सोरला वैमू पळय एका मनशा थंय अविश्वासपण या अविधेयपण दिवसून येतना सगळ्या समुदायाचेर कशें देवाचो एक क्रोध या शिराप देवन येता पळया
देव जिथं सांगता सगळे इस्रायल परजत गुन्यांवकार जाले म्हूण सांगता आनी ताचे परिणाम कितें आसा मुखार आमी आयकुया ताळ्या आमी जाणा जातले हांव जोशवान जेरिको तावन थोड्या मनशांक बेतेलाचे उदेंतीक बेत हावेना लागीं आसलेल्या हाय शहराक धाडले आनी ताणें तांकां हो आदेश दिलो वसा आनी त्या प्रदेशा विशान खबर काडून येया ते मनीस गेले आनी तांणी हाय शहरा विशान खबर काडली तांणी पाटी येवन जोशवाक म्हळें सक्कड लोकांक थंय धाडची गरज ना पळय पयले बी झुजाक वयचे पयले आतां तो दुस्मन कसो आसा ताका कितले सैन आसात ताचे आमी कशे दाड घालयत कशे ताजे संग आतां झुजयत म्हणून तांचे स्ट्रेंथ कितें विकनेस कितें तांचे बळ कितें उणेपण कितें पुरा जाणा जावचे एक रिवाज आसले आतां मोइजेच्या काळार अशें जाल्ले आसा वैमू हाका जोशवाक कालेबाक आनी सांगात थोड्या लोकांक म्हणून 12 लोकांक त्या बासयल्या गांवांक धाडलेले आसा तशें जोशवा बी हांगासर पयले जेरिकोच्या नगरा बी थोड्या लोकांक धाडटा ते मागीर वेश्य स्त्रियेच्या घरांत वचून घेवन ताणें आसरो घेतात पूण हांगासरी तशेंच थोड्या लोकांक धरता ते आय शहर म्हणल्यार एक शहरान धरता थंयसर लोक कशे आसात निवासी कशे आसात तांचेर आमी झूज करयत गी म्हणून पुरा सांगतना ते लोक गेल्ले पाटी येयल्या वेळार कशे कसले वर्दी दितात आमी आयकुया सक्कड मनीस आयकुया सक्कड लोकांक थंय धाडची गरज ना सक्कड लोकांक थंय धाडची गरज ना 2 वा 3 हजार मनीस वचून आय शहराचेर धाड घालूं सक्कड लोकांक थंय धाडून तांकां त्रास दिवंक जाय म्हूण ना सक्कड लोकांक वेची गरज ना म्हणटात पळया थोडे पेटी आमचे मध्ये तशी जाता न्ही गी सक्कन येवचे गरज ना म्हणून सांगचे पुरो हांव एकलोच करता हांव एकलोच पुरो म्हज्या एकल्यान जाता कोणाची म्हाका गरज ना हांव एकलोच पुरो हांव म्हज्या एकल्याच्यानच जाता मस्त बरें अशें जाता भाव भयणीन मागणें करतना हांव एकल्यानच मागणें करी जाय परत परत मागणें करूंक जायची दुसऱ्यांक अवकाशच ना हांवेंच चलोवन व्हरी जाय म्हाकाच तर पुरा सेवा जायची हांवूच पुरा ऑलरावंडर म्हणटा पळय पुरा म्हाकाच करूंक जायची हेरांक अवकाश ना म्हळ्यार सांगचें कितें गे म्हळ्यार देवाक आसा पळय एका मनाचें जाल्लें जायची आमची देणी जावन दी आमची जाणवाय दाखयलें देवाक नाका आमचें कितलें जाणवाय आसा कितले बरें मागणें करता या कितले बरें उतर दिता तें देवाक नाका आमचे मदें एका मनाचें जाल्लें जायची सक्कड सांगाता म्हणून केल्लें जायची आनी खंयचें तें काम जावन दी सक्कड सांगाता म्हणून केल्ल्या वेळार मात देवाचो आशिर्वाद आसा व्हरतो ओ कोणाची गरज ना हांव एकलोच करता म्हणल्यार प्रमाणे देवाचे आशिर्वाद देवून येना जायते मागीर बिगडतात हांगासरी लोक सक्कन येवचे गरज ना थोडो लोक गेल्यार पळो कशें अंडर एस्टिमेट करतात पळय ओवर कॉन्फिडन्स म्हणटात आमकां जाता 2-3 हजार लोक आसल्यार पुरो आमच्यान जाता म्हणल्यार एक ओवर कॉन्फिडन्स ह्या लोकांक येयलो पूण मुखार कितें येता आमी आयकुया 2 वा 3 हजार मनीस वचून आय शहराचेर धाड घालूं सक्कड लोकांक थंय धाडून तांकां त्रास दिवंक जाय म्हूण ना कित्याक थंयच्या लोकांची संख्या कांय तितली व्हड ना ती संख्या तितली कांय व्हड ना म्हणून बरें तांकां एक निर्लक्ष करतात ताका एक खेळ हे करतात निर्लक्ष करतात मागीर लगभग 3 हजार मनशांनी वचून आय शहराचेर धाड घाले पूण आय शहराच्या मनशां मुखार तांणी फळाफळ घेवची पडली फळाफळ घेवची पडली कित्याक फळाफळ घेवची पडली कित्याक सुरू आमी आयकल्ले वयमू थोडे नासाचे शिरापा खाला आसता थोडे वस्त आनी दवण काण घेतले पूण हांकां कळीत ना केला कोणान गे पूण हांकां कळीत ना हाचे पयले बी तुमी वाचता जाल्यार इस्रायल लोकांत ते मोबी स्त्रिया मरिफात वचून घेवन इल्ले व्यभिचार करून घेवन तांणी गुन्यांवकार जाले वयमू आनी केदळ केला पळया तांणी सुकून पडल्या वेळार तांकां तुमी आयकलां 11 दिसाची वाट ती जावन आसली वयमू 11 दिसाची की 3 दिसाची कितले की वाट जावन आसली 11 दिसाची कितें वाट जावन आसली कितले वर्सां लागली तांकां पळय 40 वर्सां लागली आमी थंय बडी सांगतात न्ही की ल्हानशे वस्तू कांय जायना सुकून पडलें कांय जायना ल्हानशे वस्तू थोडे थोडे सांगती म्हणून आमी चिंताव पूण कितले व्हडले परिणाम हाडटा पळय हांगासरी तांकां हांकां कळीत ना हे गेले आनी झुजले बरें करून आमच्यान जाता म्हणजे झुजले पूण तांणी चलवाले म्हूण सांगता मागीर मुखार आय शहराच्या मनशांनी तांचे पैकी 36 जाणांक जीवशी मारले उरलेल्यांक तांणी शहराच्या दरवाट्या तावन शेबारीम पर्यंत धांवडावन व्हेले आनी थंयचे देवचेर तांकां चलविले तेन्ना लोकांचे काळीज कडून उदका परी जालें तेन्ना लोकांचे काळीज कडून उदका बरी जालें म्हूण सांगता ते भिवून कलकल्ले म्हूण सांगता एका काळार हांकां पळोवन घेवन दुस्मन भियेंतलो तुमी वाचला न्ही इल्ले पाटी वचून तुमी वाचला जाल्यार थंय ते राहाब म्हणले एक स्त्री सांगता तुमकां लागून आमचे जेरिकोचो निवासी भियान थरथरून आसात तांचे काळीज कडून गेला म्हूण सांगता पळय देवाचो आदार आसतना आमी कशे आसता देवाचो आदार नासल्या वेळार आमी कशे आसता पळया
देवान आमकां सोडलो म्हणटना आमचो दुस्मन वयर येता, या आमी घेतली कामां सुफळ जायनात, या आमी केल्ले पैणी सुफळ जायना, खंयच्यान ती आमकां एक बरेंपण पळोवंक येना. ते पुरा एक देवान दिवची एक निशाणी जावन आसा तुजे थंय तुजे थंय आतां देवाचो आदर ना म्हणल्या खातीर. आमचे मागणे बी देव आयकना, कितले विनवणी केल्यार आयकना, कितले सांगल्यार देव आमकां कान दिना. हे पुरा देवान दाखोवन दिवचे भाव भयणींनो. आतां एका काळार हांकां पळोवंक घेना हेर लोक भिवून थरथरून आसले. आतां हे लोक ते ल्हानशे शहर, ते आय शहर म्हळ्यार एक ल्हानशे शहर, तांकां पळोवंक घेना हे भियेन थरथरले म्हूण सांगता. पळय कशी तांची गत जाली पळया. मागीर मुखार कितें जाता, जोशुआन आपली वस्त्रां पिंजली जोशुआन आपली वस्त्रां पिंजली आणि तो सांज पर्यंत सरेस्पराचे पेटे मुखार साश्टांगसर पडलो. सांज पर्यंत देवाच्या पेटे मुखार साश्टांगसर पडलो. केदल पर्यंत, सांज पर्यंत. पळया आतां जोशुआक कळीत ना कितें जालें, ताकाय कळीत ना कित्याक आमी सोलवले म्हणून घेवन तो भी येता आनी सांज पर्यंत कांय खाण ना, जेवण ना, उदक ना, कांयच ना. मागणें म्हळ्यार अशें आसूंक जायची भाव भयणीनो. खरी विनवणी म्हळ्यार अशी आसूंक जायची. देव दिता पर्यंत हांव ताका विचारता म्हणून ताका देव दिता पर्यंत हांव ताजो पाट सोडिना. अशें आमी एका मनाची जावंक जायची, अशें आमचें तें हट दवरूंक जायची. हाका म्हणटात एक विनवणी म्हणून, हाका म्हणटात एक मागणें म्हणून सांगतात. कशें पळया, म्हाका देव म्हाका उलोवंक मेळचे पर्यंत हांव ताका ताचे पाट सोडिना म्हणून. आनी ह्यो जोशुआ जाल्यार पळया कोणातान हे शिकला, अशें साश्टांग सरपडून नमस्कार कोणातान शिकला तो, मोइजेतान. तो गुरू, तो मोइजेचो शिष्य तो जावन आसलो. आनी पळयला पयले मोइजे बी जायते पडे इस्रायल लोक सुकून पडलेल्या वेळार, जायते गुन्यांवकार जाल्ल्या वेळार, देवाचो राग पेटल्या वेळार वचून मोइजे देवा मुखार वचून घेवन दिम्यान सरपडटलो, ताका विनंती करतलो. तो त्या लोकांक, इस्रायल लोकांक इजिप्तांतून तांकां भायर हाडले, तांकां अरण्यान नाश करचे खातीर घेवन घेवन देवाकच तो कशें अशें समजायतलो. आनी ताचे मागणें आयकून घेवन देव मागीर शांत जातलो. आमी आयकुया पाटी वचून, मागीर हांगा येया एक्झोडस चॅप्टर 33 वर्स 15 आमी आयकुया. तुजी कृपा म्हाका लाभल्या जाल्यार तुजो वाटो म्हाका शिकय. तेन्ना हांव तुका वळखतलो आनी तुजी कृपा लाभलेलो जावन आसतलो. मुखार हो लोक तुजीच परजा म्हूण उगडास दवर. सुरेशपरान ताका जाप दिली, हांवच तुजे सांगता वेतलो आनी तुका विशेव दितलो. मोइजेन म्हणलें, तूं आमचे सांगता येनासतना रावशी जाल्यार, तूं आमचे सांगता येनासतना रावशी जाल्यार ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. ही सुवात सोडून वचूंक आमकां दिनाका. तूं आमचे सांगता येनासतना रावशी जाल्यार म्हाका आनी तुज्या लोकांक तुजी कृपा लाभल्या म्हूण कशें कळीत जावचें, कशें कळीत जावचें. तूं आमचे बरोबर आसल्यार आमी, हांव आनी तुजी परजा संवसाराच्या सोरो लोकांतावन वेगळी म्हूण कळटलें. मुखार सरेस्परान मोइजेक म्हळें, सरेस्परान मोइजेक म्हणलें, जें कितें तुवें विचारलां, जें कितें तुवें आतां विचारलें तें हांव करतलो. हांव तें करतलो. कित्याक तुका म्हजी कृपा लाभल्या. तुका म्हजी कृपा लाभल्या. कशें तो विनंती करता पळय देवा लागीं. तो आमचे सांगता येना जाल्यार हांव वेसना म्हणून कशें देवा लागीं परत परत तो विनंती करता आनी देव ताचे मागणें आयकता मात्र न्ही, तांकां तो बक्षिता आनी तांचे सांगता तो वेता. जायते पडे जाल्ले आसा असले घडीत. देव रागार जाल्ल्या वेळार तांकां तो उज्याचो खांबो या ते कितें कुपांचो तो खांबो तांकां दिश्टीक पडनातले, देखून तांकां मुखार वचूंक की जायनातले. तेन्ना मोइजेस मदें घात पडोवन घेवन देवा लागीं विनवणी करून घेवन मागणें करून घेवन तो आमचे सांगता ये म्हणून घेवन परतून मागतना देव मागीर मन बदलितलो आनी हांचे सांगता येतलो. आतां हेच पळोवन घेवन जोशुआ बी तशेंच करता पळय. सांज पर्यंत साश्टांग सरपडलो म्हूण सांगता. मुखार इस्रायलाच्या मालगड्यांनी तशेंच केलें. इस्रायलच्या मालगड्यांनी तशेंच केलें. कशें एका मनाचें जालें आपलें परत्यान हांगासर. आतां एकल्यान केलें म्हणटना सक्तांनी कशें सांगताक तांकां सांगात दिलो गी पळया. अशें जावंक जायचे भाव भयणीनो. आतां विनवणेचे मागणें सुरू जावन सुमार कितले म्हयने जाले, एक 6-7 म्हयने जाले वयमू. कितले लोक येवन आसात येदोळ पर्यंत. सक्कडे येयलात गी, सक्कडे तांचो भाग घेतला गी. पळय आनी थोड्यांच्या मतींत कित्याक ते विनवणे म्हणले एक चिंता पासून की पुरो तांकां येदोळ पर्यंत आमकां अवकाश मेळना म्हणून म्हळ्यार तशें ना न्हय गी. एक पटी म्हळ्यार अवकाश मेळटा की मेळना. आतां ती एकली भयण कुवेट तर हांगा वरें येयला खंय खाली विनवणेच्या मागण्या खातीर. म्हळ्यार सांगचें कितें गे म्हळ्यार एका मनशाचें आमचें थंय आसा गे म्हणून उडास करचें इतलेंच. आमकां अवकाश आसतना आमी ते सांगात दिवना भाव भयणीनो. आनी आमी बेश्टे आमी स्वप्नां पळोवचें नाका, लोक येतलो हारी हारीन येतलो, अशें जायना. आमचे मदले एका मनाचें जावंक जायची हर एकान ती. ते कित्याक हे कित्याक म्हळ्यार सवाल न्हय. स्वता विरोध आसता ते आमी उसळेत, पूण कितें एक सतान ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे कितें मांडू हाडटा जाल्यार ताका आमी हाताक हात आमी दिवंक आसा. सट्टन एका मनाचें जावंक आसा. हांगा जोशुआ सरपडलो पळोवन घेवन म्हालगडे तक्षण सरपडले. तांकां बी कांय कळीत ना जाल्यार जोशुआ तो मुखेली जावन तो सरपडटा जाल्यार आमी कित्याक म्हणून ताणें बी सरपडले. सक्कड एका मनाचे जाले.
देवालेगी उलोवचे म्हळ्यार अशें आमी देवालेगी मागचे म्हळ्यार अशें देखूनच आपणे आमी हाचे पयलीं सांगलां न्ही की थंय पटी ते देण थोड्यांक मात्र आसता आमी मागता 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 आमकां मेळना पूण आनेकलो येवन घेना आनी कोण येवन घेना देवाचो अभिशेक येवन घेना आमच्या पासून मागतना तक्षण मेळटा कित्याक आमचें तें एक कोट आसा जें एका मन आसा जें म्हणल्या खातीर हांवें कितले फावटी मागल्यार म्हाका मेळूंक ना पूण ताणें मागल्यार म्हाका तक्षण मेळ्ळें कित्याक ताजी म्हाका गरज आसा म्हजी ताका गरज आसा हांगा पळया इतले लोक आसात तुमी त्या DMS पळय जाल्यार कितले सबस्क्रायबर आसा सुमार 23,000 लागीं आसात 23,000 वर एक लोक आसात पळया तो लोक आसल्या खातीरच एक बरें एक हांगा सभा चल्लन आसा आनी आमी आसल्या खातीर तो लोक थंयसर आयकून आसा कशें पळय एकामेकाक एक पुरक जावन आसा पळय तेणे असल्या खातीर आमी आसा आमी आसा तांचे खातीर आसा तशें सगळे एकामेकाक गरज आहा भाव भयणीन सगळ्यांची गरज आसा हातान सांगूंक जायना म्हाका पांयाची गरज ना पांयां सांगूंक जायना म्हाका दोळ्याची गरज ना या कानान सांगूंक जायना म्हणजे म्हाका तोंडाची गरज ना सगळ्यांची एकामेकाची गरज आहा म्हळ्यार सांगचे म्हळ्यार एका मनाची जावंकच आसा ताच्या उपरांत देवाची सामर्थ्य दिसून येता दमदुजेच्या काळार तशेंच जालें खंयसर जाल्यार तशेंच जालां आनी एका मनाचें जाल्ल्या वेळार मात तो आशिर्वाद देवन येयलो बदलाक म्हाका गरज ना हांव विंगड तूं विंगड अशें आमचे मदें पंगड जातना वांटे फांटे जातना या आनी कितें चिंता अभिप्राय येतना आमचे मागीर दुस्पट जाता मागीर देवाची सामर्थ्य दिसून येना भाव भयण हांगा जोशुआ सर पडलो तक्षण म्हालगडे सर पडले मुखार कितें जाता आनी तांणी सकडा आपल्या माथ्यार धूळ शिंपडायली जोशुआन म्हळें आयज सोम्या सुरेस्परा तूं हे परजेक जोर्दान उतरूंक कित्याक दिलें आमकां अमरिताचे अधीन करून तांणी आमचो नाश करचे खातीर आमी जोर्दानाचे पलतडी वस्ती केल्ले जाल्यार कितलें बरें आसतें आमकां बी जायते बडे भोगला आसूंक पुरो वय मू पयले संवसारांत आसतनाच आमी बरे आसल्या हांगा येयल्या उपरांत हे कश्ट कित्याक निंदा कित्याक अपमान कित्याक म्हणून जायते बडे पाटी वयचे संदर्भ ह्या सोदले आसा की आसूंक की पुरो इज्रायल लोकां बरी आमी इजिप्तांत बरे आसल्या थंयत बरे आसल्या थंय आमकां खावंक मेळटलें जेवंक मेळटलें मासा जेवण मेळटलें हांगासर कित्याक येयलो म्हणून घेवन जायते बडे आमी भरोसो सांगता आमी कितें सकट आमी उसता पूण तांकां कळीतच ना कितें जालां आमी तांकां कळीतच ना जायते बडे आमकांय कळीत जायना कित्याक अशें जाता आमकां कळीत जायना कोणी आमकां दुस्मान जालो कोणी आमकां विरोधी जालो कोणी आमकां एक कितेंय वायट घडलें पूण ताच्या फाटल्यान एक देवाची एक योजना आसा म्हणून आमी आमकां तें कळीत जायना बदलाक देवाक आमी फुरपरतां जावंक पुरो या अविश्वास पण दाखयता जावंक पुरो या मनांत चिंता जावप हांगासर कित्याक हांव येयल्लो म्हूण घेवन हांगासर अशेंत आनी चिंतून आसात कित्याक येयल्लो म्हणून पूण निमाणो पर्यंत इल्ले विश्वासी रावलो जाल्यार देव तांकां कळीत करता आसलो वय मू कितें जालां आमकां कळीत करता आसलो पूण आनी अशें चिंतता आमी जोर्दान उतरून आमकां कित्याक हाडले म्हूण घेवन जाल्यार पळय देव कितलो एक काकोलदार कितलो दयेन भरलेलो देव तो जावन आसा पळय आमचे कितले पातकां कितले उणेपण तो आमकां भोगशिता पळय आमी तो भोगसून गेले पाटी सारता कितले प्रकार देवान आमकां भोगशिला केवळ तोंडाच्या उतरांनी मातनी आमच्या मनान चिंतला रीते एक पाताक जावन आसा जर तर हांव हांगासर कित्याक येयल्लो हांव पयलेच बरो आसलो हांगा येवन म्हाका इतले प्रकार कश्ट मेळ्ळे जेजून सांगूंक ना की म्हजो पाटलाव करतल्यांक तो संवसार तुमकां तिरस्कार करतलो द्वेश करतलो म्हणून जेजून सत्रे दिवंक ना की आनी हांगासरी परत ती सत्रे तुमकां दिवनूच आसा केवळ तुमकां बरेंपण लाभता तुमकां भलायकी मेळटा हे बी सांगतात वय सांगता कितें सकट तुमकां सोसूंक मेळटलें कितले परत तुमकां वायट आयकूंक मेळटलें देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक कितले कश्टांनी तुमी झुजूंक मेळटलें हे पुरो हांगासर तुमकां आयकूंक मेळटा ताच्या उपरांत आमी धैर्य सांडूंक नजो भाव भयण निमाण पर्यंत आमी धैर्य सांडूंक नजो इथे मनान चिंता सयत येवंक ना जावं कित्याक येयल्लो म्हूण घेवन हे पुरो देवाची खुशी जावन आसा कशें पळय नोयेच्या काळार नोये तारू बांदून आसलो वय मू पूण सक्कड लोक थंयसर येयलो गी पूण येयल्लो लोक बचाव जालो की ना त्या प्रमाणे चिंतूंक जायची हांगा सक्कड लोक येना असो पूण येयल्लो लोकांक बचाव जावचे एक अवकाश देवान आमकां दिला पळय येयल्लो थोडो लोक म्हणजे बचाव जाता म्हणून घेवन देखून निमाणो श्वास पर्यंत एक वडून आमी आसूंक जायची इतलो ती आनी अशें गी तशें गी म्हणून आमी चिंतचे न्ही मात्र न्ही आमी आसा पळय देवाच्या भुरग्यांची गणना करची बी एक पाताकट म्हणून सांगता देवाचें उतर थोड्यांक ते एक समय आसा आज मस्त लोक येयलो आज मस्त लोक जालो तो बेटे आज कांय लोकच ना खंय गेलो काले जाले कितें जालें देवाच्या लोकांची आमी गणना सयती करूंक ना म्हूण सांगता जाल्यार आमी हांगासर मागीर पाटी येया आमी एक आनीक उतर आमी आयकुया सामुएलाचें दुसरें बूक सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अवसर 26 आनी वळ 1 ते 4 पर्यंत आमी आयकुया 2 सामुएल चॅप्टर 24 1 to 4 पर्यंत आमी आयकुया थंयसर कितें जाता पळया 2 सामुएल चॅप्टर 24 1 to 4 पर्यंत सरेस्पसो राग परतून इस्रायलाचेर पेटलो पेटलो आनी ताणें दाविदाक तांचे विरोध साळोवन म्हळें वस
इस्रायलाच्या आणि जुदाच्या लोकांची गणना कर. हांगासर इस्रायल लोक कितें पातकान पडलात पूण देव ताका शिक्षा दिवंक कशें व्हरता, देव तांचेर शिक्षा दिता पूण सिदा दिना, बदलाक दाविदाकच साळवयता आनी तांची गणना करूंक सांगता. मागीर देखून रायान जोआबाक आणि ताचे सवे असलेल्या सेनापतींक सांगले, दान तो बेअरशेबा पर्यंत इस्रायलाच्या सर कुळयामध्ये भोवा आणि तांची संख्या म्हाका कळीत जावचे खातीर तांची गणना करा. तांची गणना करा. पूण जोआबान रायाक म्हळे, राया म्हज्या धन्यान आपल्या काशा दोळ्यांनी पळोवचे खातीर सरस्पर तुजो देव तुझ्या लोकांची संख्या 100 वांट्यांनी चडोव. पूण राय म्हजो धनी हें करूंक कित्याक सोदता? जोबाक ते देवाची इतली वळख नासला रे, ताका कशी ना हे गणना करचे, हे गणना करचे नाका म्हण घेवन तो रायाक सांगता तुजे लोकांचो संख्यो देव आनीकय वाडोवन दी, पूण एक प्रकार कित्याक म्हण घेवन तो विचारता. पूण दावीद ताका बोळ करता मुखार. पूण रायान जोआबाक आनी सेनापतींक आपले आज्ञेक पाळो दिवंक बोळ केले. देखून जोआब आनी सेनापती राया मुखले भायर सरून इस्रायलाच्या लोकांची गणना करूंक गेले. मागीर तातून 10वी वळ आमी आयकुया. तातूनच आपणे जनगणना केली देखून दाविदाचे अंतस्कन ताका खांतोवंक लागले. आतां ताचे अंतस्कन कांतोवंक लागले. आनी ताणें सरस्पराक म्हळें, आनी सरस्पर लागीं म्हणले, हांवें हें करून एक व्हड पाताक केलें. हांवें हे करून व्हड पाताक केलें म्हूण सांगता. कित्याक जनगणनाचे एक पाताक जावन आसा. देवान आदेश दिला मात ते आमी करेत. वय मोयजेन हाचे पयले मोयजेक आदेश दिल्ले आसा, देवानच तांची गणती कर म्हूण सांगले आसा, ते केल्यार एक आसूं दी. पूण हांगासर तो कितें करता, ताका एक नंबर हांकार आसता, हो म्हज्या अधिकाराक कितले लोक आसा पळया, कितले कुळी आसात, कितले जनांग आसात पण पळया म्हण घेवन ताका एक इल्ले लोकांची एक संख्या तो गणना करूंक वता आनी ते एक अप्र जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार आतां जनगणना करचें म्हळ्यार अर्थ कितें जावन आसा. आमच्या देशांत ती जाता वय वर्साक एक 10 वर्साक एक पडी जाता. आनी आयिल्ल्या वर आमच्या राज्य सरकारांनी ती जनगणना केली वयमू. कित्या खातीर? कित्याक म्हळ्यार तो सरकार कितें चिंता, हो पुरो आमचो लोक, हांकां हांव जतन घेतले आसा, तांकां हांव रेशन दिते आसा. आतां जाय कितें जाल्ले जनगणना त्या कारणा खातीरच थोडे लोक एकच घरांत जायते सांदे ते 2000 रुपयाचे केले फोर्जरी जाता म्हण घेवन ते सारके एक कितें जाता म्हण सोदना करचे खातीर ताणें ते मांडून हाडले जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ते लोक तांचे मदीं तशें जावन आसा, हो आमचो लोक जावन आसा, कितले लोक कितले जातीचे आसात, कितले वर्गाचो आसा, हांकां हांवें जतन घेवंक आसा, ते तांचे चिंतप जावन आसा. त्याच प्रकार हांगासरी देव जेन्ना सांगता पळय जनगणना कर म्हूण सांगल्यार आपणे ते ताणें करीत. पूण हांगासर दाविदाचे कुशेन तो करता आनी हे करूंक हांगासर देवान साळवयलें म्हणून हें आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाक तांचेर राग येता इस्रायलाचेर, देखूनच देवानच तांकां साळवयलें म्हणून सांगता. आनी हे केल्ल्या उपरांत दावीद रायाचें अंतस्कन कांतूंक लागता. हांवें ह्या लोकांची जनगणना करूंक गेलो, त्या लोकांची गणती करूंक गेलो म्हणून ताका कांतूंक लागता. कित्याक म्हळ्यार तो सगळो लोक कोणा आसो, दावीद असो की इस्रायल लोक कोण आसो इजाय की तो पुरो सरस्पर असो लोक वयमू. त्याच प्रकार हांगासर येवचो लोक की कोणाचो जावन आसा, एक सभेचो गी, एक संघाचो गी, तो सगळो लोक सरस्परचो जावन आसा. भाव भयणीनो, आमी केदींच थोडे बी आमची उतरां वरवीं बी आमी देवाक महिमा दिना. आमच्या उतरां वरवीं आमी देवा विरोध आमी पाताक करता. आज जायतो लोक आसलो, आज लोक उणो जालो, आज कित्याक लोक ना, अशें प्रमाणे उलयतना आपले ते देवाक ते बरें लागना. कित्याक म्हळ्यार आमी लोकां खातीर येता गी. लोक जायतो आसा देखून आमचो भावार्थ जायतो सरता गी, या लोक उणें जाल्यार आमचो भावार्थ उणें जाता गी. तशें आसूंक नज. लोक आसा, लोक येता देखून आनी येत सूख सगळो संवसाराचो लोक आज 8 वाटेन आसात पळया. हो थंय सगळो आवृत येयलो, जायते लोक येता म्हण घेवन हो सकाळी 7 आसा म्हण तांच्या फाटल्यान गेले. जायते लोक अशें सुकून पडला न्हय की थंय लोक मस्तो येतात, हांगा लोक मस्तो येता म्हण घेवन हे सोदून घेवन वतात आनी देव न्हय जाल्यांच्या पारक्या देवा फाटल्यान ते वतात. सदा प्रमाणे जियेतलो थोडोच लोक हारीन लोक वेस सदांच्या वाट्यान ताणें आसनात. त्या वाट्यान चलोवंक भारी कश्ट. काळक्या फळक्यान चलचें म्हणटना ते कुरीस व्हांवचें म्हणटना सांगतां की ते जायना भाव भयणीनो. जेजून सांगला न्हय की अशी दारवंडांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा, कित्याक जायते लोक तातूंत वचूंक प्रयत्न करतले पूण तांचें जावचें ना म्हणून सांगलें. आपयले जायते आसा ते विंसून कडले थोडेच म्हणून सांगलां. जेवणानंतर सर्गींच्या राज्यान जेवणानंतर भाग घेतले थोडेच म्हणून जेजून सांगलां. विंसून कडले थोडेच ते जावन आसा. देखूनच केन्नाय आसा आपले लोकांचो संख्येचेर आमचो भाव दवरूंक नजो.
जायते लोक येता तशें सांगचें न्ही आनी केल्ले त्या पातका खातीर तुमकां कळयता ते सगळे चॅप्टर तुमी मागीर वाचा वयर कितें हेडिंग बरला आमी आयकूं एक पटी मारीची पिडा. मारीची पिडा येता वयमू तीन कितें देव ताका शिक्षा दिता खंयचे म्हण एक वीस म्हूण सांगता मागीर तो ती मारीची पिडा तो विंचता आनी मारीची पिडा येयल्या वेळार जायते लोक खाली म्हळ्यार हे जाता नाश जावन वयता वयमू त्याच प्रकार हांगासर तुमी पळया अशें ते कोरोना येवनूच मारीची पिडा येवनूच हांगा लोक उणें जाल्लो वयमू परत केन्ना सांगता न्ही कोरोना येयले आनी खोरोंटून गेले म्हणून निजा की खंय ना खंय आमकां बी एक तर असो एक हांकार आयिल्लो आसूं की पुरो एका काळार हांगा हो जायते लोक येता जायती सभा भरला हो जनावर पोगते घेवन धरणीर बसयला थोड्यांक ते संवय आसा येवनसो 200 लोक थंय भायर सांगचे हांगा 800 लोक येयला म्हण सांगचे येयला 200 लोक ना मस्तो येतात जायते लोक येतात आमी तांकां भिवंक कांय ना भाव भयण सिद्धा सांगचे वय 7 परमांचे येतात थोडोच लोक 20 कडे थोडोच लोक 10 लोक आसला रे परवा ना आतां जेच्या सभेन पळोवंक गेल्यार 12 लोक मात्र आसलो वय मू व्हडली सभा गी ती हारी लोक येयलो वय मागीर थंय शिकोण आयकूंक पुरा खाली जावना गे एका काळार एका कडेन थंय शिकोण आयकूंक तुजे मांस खावचे कशें तुजे रगत पिवोवचें कशें म्हणजे सकयल लोक ताका सोण वचूना ती तशें मगेन आमच्या संख्येचेर आमी केन्नाच आमी भावार्थ दवरूंक नजो जायते लोक येता मगेन भायर वचून मस्त लोक येतात बसूंक जागो ना अशें प्रकार सांगचें न्ही थोड्यांक ते संवय आसा कांय नतल्या रे जायते लोक अशें पर देवाक मानवना देखून असं पळया त्या काळार मारीची पिडा येवंक जायते लोक खाली जालो आनी हांगासरी कोरोना म्हणल्यार मारीची पिडा येवंक जायते लोक उणो जालो पळय ही खंय ना खंय देवाक आमी मानूंक ना देखूनच आज पळयता तुमी अशें उलयता ते आसा केदिंगस आमी जनागणांत आमी करूंक ना या लोक कितले येता म्हणून ताचेर आमी भरोसोय आमी दवरूंक ना आतां पाटी वशया जोशुआच्या बुकांत खंयसर रावयले थंयच्यान आमी मुखार आयकुया इस्रायलान आपल्या दुस्मनांक आपली पाट दाखयल्या उपरांत हांव कितें सांगू सोरेस्परा खाननगर आनी त्या देशाचे एरनिवासी ह्या विशयान आयकतले ते सक्कड आमकां वेडो घालतले आनी आमचें नांव पृथ्वे वयलें पुसून काडटले तर तुज्या व्हड नांवा खातीर तूं कितें करताय आतां देवानच आमचो हात सोडला जाल्यार आमचे दुस्मान आमकां सोडटात गी देवानात आमकां सोड सोडल्यार आमकां दुस्मान आमकां सोडटात गी राखून आसात थोड्यांना वयमू केन्नाय हे पडटात केन्नाय धरणीक शेवटातात म्हणून जॉबाकी तशेंच जालें ताचेर आंगाचेर ती पिडा येयल्या वेळार तो दुबळो जाला वेळार जायते लोक ताची निंदा करूंक लागले देवान ताका सोण सोडले पाताक केला आसूंक पुरो ते केला आसूंक पुरो म्हणून जायते पडे तशी जाता भाव भयण भावार्थी लोकां थंय थंय एक परीक्षा येयल्या वेळार मागीर तो लोक खेळकोळ करचे आसूं दी तांची निंदा करची आसूं दी गेलो मागण्या म्हणून गेलो आतां कितें जालें पळय मागीर अशें सांगचें तसो संदर्भी येवचो अवकाश आसा अशें जावंक अवकाश आसा पूण केन्ना आमी विश्वास हाडूंक ना देव सांगता निमणो श्वास पर्यंत ताचे विश्वास दवरूंक आसा अखेर पर्यंत निमणो श्वास आसा पर्यंत केदळ निमाणे घडये देव कितें करता म्हूण सांगूंक जायना सॅमसंगाक तुमी पळया कितले पडे तो सुकून पडलो पवित्र विरोध कितले पडे तो गेलो पवित्र ताचेर येतलो जाल्यार तो स्त्रिये कडेन वचून व्यभिचार करतलो मागीर देवान ताका सोण सोडलो जाल्यार तो निमाणे घडये एक कडेन उबो रावन सांगता देवा आतां म्हण एक पडी म्हाका दया दाखय म्हणून देवाला एक तो परत मागता आनी निमाणे घडये ते 2 खांबे आसतात ते लोटून घालना थंय आसल्या सक्टंकी तो जीवशी मारता आनी तोय मरता आनी पवित्र पुस्तक सांगता हाचे पयलीं ताणें कितले लोकांक जीवशी मारला पळय तांचे सक्टा सर ताणें निमाणे घडये जीवशी मारले म्हणजे देव निमाणे घडये सयत येवंक घेवन आमच्या आदाराक येवंक शकता भाव भयणीनो देखून केन्नाय ताचेर आमी विश्वास आमी साडूंक नाचो निमाणे घडये पर्यंत देव राखून रावता कितलो तसो भावार्थ म्हणून घेवन वयल्या सारा की या म्हज्या निजा की तुका भावार्थ आसा म्हणून निमाणे पर्यंत आमी राखून रावंक आसा मागीर मुखार कितें जाता तेन्ना सोरेस्परान जोशुआक म्हळें हां उठ तूं कित्याक असो साश्टांग पडलाय हां इस्रायलान फाताक केला हांवें तांकां फाळोवंक फरमायल्लो सल्लो तांणी मोडला देव कितें सांगता इस्रायल तांणी पाताक केला त्यावेळार तुमी कितें आयकलें तो आकान म्हणल्यार न्हू ते सोरले वयमू ताचें नांव सांगलें की ताणें पाताक केलें म्हणून एक सभा म्हणटना देव केन्ना ते सगळे सभेकच तो उद्देशून सांगता सगळी सभा सगळे इस्रायल पाताक केलें म्हणून सांगता एकल्यान दोगांक केल्लें न्ही भाव भयणीनो कित्याक ताचे परिणाम सगळे सभेचेरच ते पडटा थोडो वस्तू ताणें सोरले आसूंक पुरो पूण देव सांगता इस्रायल तांणी पाताक केलें म्हणून सांगता आनी मुखार कितें सांगता आमी आयकुया नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तांणी वेल्यात तांणी त्यो सोरल्यात ते सोरल्यात तांणी तांचे विशयान फोट मारून आपल्या चिलांनी त्यो घाल्यात देखूनच इस्रायलीत आपल्या वैरी विरोध रावोंक शकनात आनी तांणी आपल्या वैरींक आपली पाट दाखोवची पडल्या देवा विरोध ताणें गुन्यांवकार केले देखून देवान आडवार ताणें केले देखून देवान तांचो हात सोडून सोडलो आनी ते दुस्मन तांचेर जैत्यवन जाले आनी हे पळापळ घेवचे पडले हेच देव तांकां सांगते आसा पूण मुखार देव जाल्यार तांकां दया दाखयता कितें सांगता आमी आयकुया
कित्याक तांचेरच आता नासाचो शिराप पडला तुमचे मध्ये असलेले नासाचो शिराप पडलेले ते सगळे तुम्ही काडून उडयनात जाल्यार या फुडें हांव तुमचे सवे केदींच आसचो ना. हा तो नासाचो शिराप पडलेलो वस्तू तुम्ही तुमचे तांकां काण वरिना जाल्यार ह्या फुडें हांव तुमचे सांगता केदींच आसचो ना म्हूण सांगता. हांगासरी देव तेच सांगते आसा. नासाचो शिराप पडलेलो कितें ते आसूं दी, धर्माक संबंध जाल्ले, रिती रिवाजाक संबंध जाल्ले, हे संप्रदायाक संबंध जाल्ले, पुर्वजांचे रिवाज म्हणून ताचे ताका संबंध जाल्ले, मनशान केल्ले रिती रिवाजाक संबंध जाल्ले, देवाचे तर म्हणून सांगून मनशाचे कायदे पाळून आसचे, कितें ते आसूं दी भाव भयण, बेंतीन आसूं दी, कांत आसूं दी, मुर्ती आसूं दी, परके देवांचे इमाजी आसूं दी, कितें ते आसूं दी, देवान लावंक नातली झाडां म्हूण सांगता पळय, ते कितें आसा जाल्यार ते पुरा ते शिराप पडलेले जावन आसा आनी ते आसचे पर्यंत देव आमचे आशिर्वाद घालूंक या आमच्या मागणी आयकूंक तूं तयार ना. देखूनच तुमी पळया हांगासर आशिर्वाद मेळ्ळे लोकांचेर आनीक आशिर्वाद पडटा, बरेपण जोडलेले लोक आनीक बरेपण जोडटा, पूण थोडेच आशिर्वाद पडलेले कांयच ना ते लोक आनीक दिसान दीस उणे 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 म्हणून तांकां असले आशिर्वाद देव काण व्हरती आसा. कोणाक मेळ्ळा आनीक मेळटी आसा, कोणाचेर ना पळय थंय आसले बी इल्ले ना पयस जाती आसा. कित्याक जाल्यार एक फावटी कितें एक बरेपण जाल्ले ते बी तांचे थंय इल्ले इल्लेशे पयस जाती येवती आसा. कित्याक म्हळ्यार तो नासाचो शिराप असलो वस्त आनी कितें दवरून काण घेतलो ते आमचे थंय काडले शिवाय देवाचे एक आशिर्वाद आमचेर पडना भाव म्हण ते कितें ते आसूं दी ते परके देवाक समर्पीत जाले. आतां हांणी बी सोरले कितें जावन आसा जेरिको ते वय जेरिकोच्या शारांत ते बी परके देवाचे आराधन करनासले वय मू. देखूनच देवान तांकां कितें सांगलें तुमी ते वाचूं ना पूण सांगता देवान तांकां कितें सांगलें, दादल्यांक, स्त्रियांक, भुरग्यांक, गोरवांक कितें सकाळ म्हणटा पुराय तुमी नाश करूंक जाय म्हूण सांगलें. कितेंच तुमी दवरूंक ना म्हूण सांगलें, केवळ भांगर रुपये मात तुमी दवरा आनी पुराय तुमी नाश करून उडया म्हूण सांगलें. कित्याक म्हळ्यार ते सक्कडे परक्या देवांक ते समर्पीत जाल्ले जावन आसा. तुमी सगळो अध्याय तुमी वाचतना तुमकां कळीत जातलें. तशेंच परक्या देवांक संबंदीत जाल्ले कितें आमचें थंय आसा जाल्यार तुमकां उक्त्या सांगता जावं पयलें दूख जाता आसूं पुरो पडो ते तेच सत भाव भयणीनो तेच सत ते जावन आसा. धर्म, रिती रिवाज, आचरण, वैभव, आडंबर म्हणून देवान दिल्ले कायदे परस कुशीन धरून घेवन मनशान दिल्ले कायदे आमी पाळतना ते नासाचे शिरापाक आसा देखून आमकां कांयच बरेंपण जायना. कितले रिती करा कितले सांगा पूण सतत ते जावन आसा. ते केन्नाच बदलूंक जायना. हांगासर देव उक्तान ते सांगता. आतां त्या लोकांक मात्र न्ही ह्या लोकांकी सांगता केवळ खऱ्या देवाचे मात्र आमी जावंक आसा. एका मनाची जावचें म्हळ्यार एका क्रिस्तांत आमी एकवटी जावचें तेन्ना मात आमी एका मनाची जावंक आमकां साध्य आसा. मुखार आयकुया. उठ लोकांक शुद्ध कर. आतां लोकांक शुद्ध कर आनी तांकां सांग. आतां तांकां सांग फाल्यांच्या दिसा खातीर तुमी तुमकांच शुद्ध करा. शुद्ध करा. कित्याक सोरेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, इस्रायला नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तुजे कडेन आसात. नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तुमचे मदल्यो काडून उडयसर तूं तुज्या वैरी विरोध रावंक शकचो नाय. पण देव कंडिशन घालता तुवें ते काडले शिवाय दुस्माचे तो जैत व्हरूंक तूं शकचो न्हय म्हणून. आतां ह्या वळीन तर देवान दोन उतर सांगले. एक इस्रायल लोकांक शुद्ध करा आनी ते नासाचे शिरापा खाला आसले ते वस्तू तुमी भायर उडया. दोन उतर सांगले, दोन कितें कंडिशन सांगले वय मू. आतां शुद्ध करची म्हळ्यार कितें उदकां भरची गी आमी आयकुया पाटी मागीर हांगा पाटी येया. जो असो वांजेल अवस्थ 17 वळ 17 कितें सांगता. जो असो वांजेल अवस्थ 17 वळ 17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. 7 वरी तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतरच सत. तुजें उतरच सत. शुद्ध करचें म्हळ्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी शुद्ध जावचें. तातूंत 15:3 तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळस बेंडू नितळ केल्ल्या फांट्या वरी जाल्यात. उतरा वरी नितळ जावचे भाव भयणीनो. आतां सगळे एक वर तुमी आयकून आसात तर तुमी शुद्ध जावनच आसात. तुमी जर तर तुमी स्विकार केला वय जाल्यार तुमकां देवान ते सत उगडापे केल्या मातून तुमकां शुद्ध करनी जाला. अशें शुद्ध जावचें म्हळ्यार अशें जावन आसा केवळ भायलो गुर्त न्ही उतरा प्रमाणे तुमी शुद्ध जावंक आसा. आतां पाटी वचून आमी आयकुया. शुद्ध करा आनी कितें करा म्हण सांगलें. उठ लोकांक शुद्ध कर. लोकांक शुद्ध कर आनी तांकां सांग फाल्यांच्या दिसा खातीर तुमी तुमकांच शुद्ध करा. तुमकांच शुद्ध करा. कित्याक सोरेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता इस्रायला नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तुजे कडेन आसात. तो वस्तू आसात. नासाचो शिराप पडलेल्यो वस्तू तुमचे मदल्यो काडून उडयसर तूं तुज्या वैरी विरोध रावंक शकचो नाय. पळया दोन संगती देवान हांगा सांगला. केवळ उतर आयकल्यार मात्र पावना ते उतर पाळोवंकी आसा वय मू. आतां कळी जाल्ल्या उपरांत ते पयस उडोवंकी आसा. वय आमकां कळी जालें सत कळी जालें म्हणून आमी आयकून वयचें न्ही भाव भयणीनो. एक आयकूंक आसा एक करणी आसा हांगासर.
एक शुद्ध करा म्हळ्यार ते एक उतर आयकुनचे आनी नितळ जावचे आनी ते नासाचे वस्तू भायर उडोवचे म्हळ्यार आमी ते वायट पयस करणं आमी नितळ जावची. देखून जाकोबाच्या पत्रांत आमी आयकता परत एक फावटी आयकुया अवसर 1:22 जेम्स चॅप्टर 1:22 कितें सांगता जायते फावटी आमी आयकलां. देवाचें उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र देवाचें पावना, उतर आयकल्यार मात तुमी पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करूंक जाय. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करूंक जायचे. कितें म्हणजे नासाचो वस्तू तुमचे आसा जाल्यार ते तुमचे तोंडान पयस उडोवंकच जायचे, ना जाल्यार देवाचो आशिर्वाद तुमचे देंवन येना. आनी आमचे मदीं एका मनशे जाल्ल्या वरवीं जाल्ला खरीत देवाची सामर्थ्य बी देंवन येना भाव भयणीनो. देखून आमी सगळे एकत्र क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे म्हूण सांगता. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6:15 कोरिंथांक बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 6:15 कितें सांगता. तुमच्यो कुडी तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे संदे म्हूण तुम्ही नेणात गी. क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणात गी. तर? पळया आमी सगळे क्रिस्ताचे सांदे जावन आसा. एक सांदो बरो आसा, एक सांदो अस्कत आसा म्हणटा ती कूड जायना भाव म्हण ती कूड अस्कत जावन वयता. सगळ्यांनी एका मनचे जावंक जायचे, सगळ्यांनी तांचें काम तांणी करूंक जायचे. मात्र न्ही 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12:27 कितें सांगता. तातूंत अवसर 12:20-7 कितें सांगता. निमाणें एक उतर आयकुया. तुम्ही तर क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड आणि हरेकलोय तिचो सांदो. आणि हर एक लो तिचो सांदो. देखून आमी सगळ्यांनी क्रिस्ताचे एका मनाचे एका काळजाचे जाल्ल्या वेळार देवाचो भरपूर आशिर्वाद ताचे सामर्थ्य देंवन येतलो. मात्र न्ही जायते लोकांचो सांगोय हांगासर वाडलो तुमी पळोवंक तुमी शकतल्यात. देखून बापा पुता पळयता तशें एकवटान रावंक आमी खुशी व्हरया, एका मनाचे आनी एका काळजाचे जावंक आमी खुशी व्हरया. देव आमकां आदार दिवन दी म्हूण हांव मागता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.